मागीत येया नमस्कार करया येया नमस्कार करया धनियाक येया नमस्कार करया येया नमस्कार करया नमस्कार करया धनिया येया नमस्कार करया येया नमस्कार करया येया नमस्कार करया धनिया येया नमस्कार करया येया नमस्कार करया येया नमस्कार करया धनिया ये मुझा जेसू पवित्र सक्रामेंतां तू खरोच हजार आसाय म्हूण हांव घालतेपणी सत म्हणटा उंडयाच्या रुपाक लिपोवन आसच्या म्हज्या राया हांव तुका नमस्कार करता ह्या तुज्या वर्त्या देण्या पासून तुका अर्गां दिता म्हज्या मोगा पासून ह्या सक्रामेंतान तूं रावलाय हांव तुजो मोग करता म्हज्या पातकां वरवीं हांवें तुका केल्ल्या अपमाना पासून म्हज्या काळजाच्या मोगान तुका बुजोवंक हांव खुशी व्हरता म्हज्या काळजाच्या गुंडायेंत हांव बक्षाने मागता म्हज्या जेजू तुजें स्वादीक राज सगळ्यान विस्तारून दी म्हूण हांव मागता म्हजें कुटुंब म्हजें घर म्हजे से समार वाडो फिरकस मोगा मैपासाचें एकवटाचें एका मनान एका काळजान जियोवचें मोगाचें भायणें मंदिर जावं दी आयची ही वेळ घडीन तुवें म्हाका फोव केल्या देखून तुजे थंय सर पडोवंक म्हाका एक आईन वेळ तुवें फोव केलाय त्या पासत हांव तुका अर्गां दिता हो थोडो वेळ तुजे थंय करसूंक तुका आराधन करूंक आनी तुका मानता तसलें जिवीत हांवें जियोंक तें लत्ती जाल्लें बेसांव म्हाका करपा म्हाका जोड दी केदींच हांवें पातकान पडनाशें तूं म्हाका राख मरण पर्यंत तुज्या मोगान तीर रावून ससनाच्या तुज्या मोगाचें गीत गावंक हांवें फावो जायशें तुजे आशिर्वाद म्हजेर घाल भोव भाग्यवंत आनी भोव दैवी सक्रामेंता घडयेन घडी अर्गां आनी स्तुती जावं तुका होगळाप जेजू महिमा जेजू स्तुती जेजू वंदन जेजू आमेन आमेन सोरवी आमी बसया मुगाळ भवन आनी भयणीनो जेजू ह्या संवसारी सुरवेतावन सो बरें करूंक आयिल्लो आमकां बरेंपण दिवंक आमकां बरें आशेवन तो आयिल्लो तसो जेजू आमच्या जिनियसचें उरतें दायज ह्या सक्रामेंतांत आसा त्या सक्रामेंताचेर आमची दिश्ट कोंसोवया
मसली पागूंक वेच्या शिसांक आपयल्लो जेजू हांगासर आसा. वारें वादळ येता आसतना मसलीचे सदुतरच्या बडे झाडां सम करूंक बसलेल्या शिसांक आपयलो जेजू हांगा आसा. वारें वादळ थंड केल्लो जेजू हांगा आसा. खांट्याचो मुकुट म्हजे आनी तुजे खातीर समजून घेतलो जेजू आमच्या मुखार आसा. त्या जेजूचेर आमची दिश्ट कोंसोवया. जायते आठाविटे भोगून जायते कश्ट आकांत घेवन आमी हांगासर आयल्या ह्या पूर्ण शेताक. कश्ट व्हडले सालोरेस आमच्या पात्रोनांनी अनुभव केल्यात. दुबळ्या धाकट्या पासत पेल्या पासत न्ही ताचेच पासत पूण जेजूचे कश्ट न्ही हाडणं तो सगळो भाजलो. ताणें प्राण हसून हसून देवाक अर्पिलो. कायलीर ताका न्हीद आयिल्ल्या वेळार ताणें सांगली उतरां म्हजी एक कूस भाजली आनी एक कूस परतया. त्या दुखी अकांतांत उसारली ती उतरां आनी ताका म्हणटात तो हास्कुऱ्यांचो पात्रोन. तो कोण कॉमेडी करतात ह्या पेल्याक जिवितांत हांसो आडयतात थंयचो पात्रोन म्हणून उलयला. आमकांय पेल्याच्या जिवितांत उजवाड हाडचें हांसो हाडचें हातेरां ताच्या मजतीन आमकां करूं दी म्हूण मागया. त्या देखून मातेवाच्या वंजलांत आमी वाचता आमी संवसाराचें उजवाड. तुमी संवसाराचें मीठ तुमी संवसाराचो उजवाड म्हणटा सोमी. आमकां खंय सरी ताणें तुमी उजवाड जाय जंय उजवाड दिवंक जाय उजवाड फांक जाय म्हणूंक ना. ताणें म्हणलें तुमी संवसाराचो उजवाड. त्या पासून आमकां हर एकल्यांक आनी एकल्याच्या जिवितांत उजवाड हाडचें तेणें जेजून आमकां दिलां. ते देवान भरपूर आशिर्वादांनी आमकां जेजू क्रिस्ताच्या काळजाच्या मोगान आमचेर थंय घाल्यान. तो जेजू ह्या सक्रामेंतांत आसा. पूण मोगाळ भावान आनी भयणीनो जायते फावटी आमी उजवाड हाडच्याक सुकोवन पडल्या. जायते फावटी आमी आनी एकल्या बरें करच्या सुकोवन पडल्या. जायते फावटी आमी आमी आशिल्ल्या प्रमाणे जियेते आसा. पूण हे आराधन जेजूच्या कुशे प्रमाणे जियोवच्याक म्हाका कृपा मेळो. त्या पासत आमची पथकांची आमी दूख धरया. आमचे सर्व नेमपण आमी उडासा हाडया. कित्याक मार्कस वांचेल अध्याय 10 वाक्य 40 आनी 6 उपरांत जेजून भुरग्यांक पटलून धरलो आनी तांचेर आपले हात दवरून तांकां आशिर्वाद दिलो. तसो जेजू आमचे समकार आसा. आमकां तो वेंगेन धरता. आमकां तो वेंगेन आरायता. आमकां तो बक्षिता. त्या पासो तो चारी वंजलांत तुमी आयकया. जेजू सरशीन कोण बरें आशोवंक आयले पिडा गूण जावंक ते आयले. जेजून सांगलें वचोन दिंबेर पड वचोन मागणें कर वचोन आमोरी तेर्स कर खंय सरी म्हणूंक ना. ताणें म्हणलें तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो. तुजी पथकां बगसल्यांत उठ आनी चल. आमी हांगासर आयल्या हांगा दिंबेर ह्या भोंवकार बसोन आसा. आज म्हाका आनी तुका दिसाचें कसो सवाल. आज जेजू आमकां तिनस उतरां उल्लेख करता. तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो. तुजी पथकां बगसल्यांत उठ आनी चल. हांगा तो सोमकोन येता आसतना म्हजो भावार्थ घट जाय. म्हजो भावार्थ त्या जेजू थंय मात्र आसूंक जाय. म्हजो भावार्थ दृढ जाय. आनी हांगा उठोवन समकत आसतना म्हाका एका रितीचे दादोसकाय म्हजी पथकां खंडीत बगसल्यांत म्हणलें
ती उर्बा म्हजे थंय उदेवंक जाय तवळ हांवें करच्या आराधनाक एक खरो प्रतिफळ मेळटा आनी पाटी वेता आसतना ती उब हांव घेवन वेता आसतना खंयसर दुस्मानकायेचें वारें म्हजें थंय आसूंक नसो कोणी कितें उलोवंक दीत आमी आमचे लेख देवाक दिवंक आसा त्या पासत आमी बरें करीत समकों करपा मागया उत्पत्ती पुस्तक अध्याय 4 वाक्य 13 तावन 16 कायनाक देवान शिक्षा लायतना कायन रडा लागलो उपरांत देवान ताका दया दाखोवन कोणीय ताका जिवेशी मारीन अशें ताचेर देवानच एक मोर मारली आमकां कळीत आसा कायनाची जिणी कशी जाली गे म्हणलें आपल्या स्वंत भावाक ताणें जिवेशी मारल्लो पूण देवान ताचेर दया दाखयली तो सुदेव आमचो मोग करता त्या खातीर जुवांच्या वांजेलांत आमी कितें वाचता देवान ह्या संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताचे एकल्याच पुताक ह्या संवसारींत धाडलो आमचो देव रागार जावं सावकास आमची पातकां बक्षिता आपल्या भावाक जिवेशी मारल्या कांय नाक ताणें जिवेशी मारीन अशें एक दोळो ताचेर दवरली या मोर ताचेर मारली तर आमकां हे संवसाराचें जिवीत आमी जियेत आसतना आमकां तो देव राखचो ना गे निर्गमन पुस्तक अध्याय 26 34 वाक्य 4 थावन 7 देव मैजे मुखार उद्गारलो सर्वेस्पर दयाळ आनी काकुळदार देव रागार जावंक सावकास मोगान आनी विश्वासान भरिल्लो सुखी अपराध आनी पातकां बक्षिता हेंच आमी आमच्या मतीन दवरया मोगाळ भावान आनी भयणीनो आमची सर्व नेमपण आमी वळखून घेवया आमचे मेळेंपण सक्रामेंतांतल्या जेजू कडेन कित्याक जेजू आयिल्लो पातक्यां बगसोवच्याक तो आयिल्लो पातक्यांक आपोवंक भाग्यवंतांक न्ही गवळी बाप म्हणटा गवळी बाप सोक्रेटीस फिलिपायन्सचो तो म्हणटा आमी अस्कत आमी अबल आमी चंचल देखून देवान आमकां विंचून काडलां आमी भाग्यवंत आसलें तर जाल्यार देव आमकां खंडीत विंचून काडतो ना त्या खातीर सर्वी वेळेर तशा संत भक्तांची नांवां उल्लेख करा तांचे जिणये फाटल्यान एक फातकी सैंब आसा आनी फातकी सैंब नितळ जावन फुडें वता आसतना तांकां बरो एक फुडार लाभलेलो आसा त्या खातीर एक सांगणी हर एक फातक्याक एक फुडार आसा हर एक संतांक एक फाटलें फातकी जिणी म्हणलें आसा संताच्या वाटेर पैन करीचे तर जाल्यार आमी मेळ्यापणान ती एवढी पडोवंक जाय आमी सदांय सांजेचें नातांव नितळ करता आमची कूड नितळ करता कारण कित्याक कूड मेळ्ळी जाल्यार म्हणल्यार आमी पातयेता येता आमी न्हावंक गळाय गेल्यार आमी भुरग्यांक सांगता वस्त्र एक न्हावून ये रे म्हणटा कित्याक त्या मेळ्यापणान ताणें जियोंक नसो नितळ जायचें म्हणल्यार इराद्यान त्याच प्रमाणे आमचो आत्मो नितळ जावच्याक देवाच्या उतरा प्रमाणे जियोवच्याक आमचें काळीज नितळ करचें अति गरजेचें त्या खातीर जेजू तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो नितळ केलो धुवन काडलो त्या देखून भावार्थाचें वस्त्र आमी नेस्या भावार्थाचें कवच आमी नेस्या आनी अशें आमी नितळ काळजांची जावंक आमी फुडें सरया तुमची जबाब काकूळ तुजी दाखय सोम्या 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 म्हज्या उतरांनी खोबरो आनी नैज जाल्लें घडोवन सांगून म्हज्या पेल्या दुखयल्ल्या खातीर काकूळ तुजी दाखय सोम्या म्हज्या चिंतनांनी दैवीक संगती नियाळतना
संसारी आशा वाईट संगतीचो आटोव केल्ले पासत काकूळ तुजी दाखय सम्या म्हज्या करण्यांनी बरें काम सांडून वाईट आदारल्या पासत काकूळ तुजी दाखय सम्या पातक आदारतना तुझे काकुळतीचो अनुभव जडूंक प्राचितचो संस्कार करूंक सुकुल्ले खातीर काकूळ तुजी दाखय सम्या रागान म्हज्या पेल्या लागीं संबंध पाड केल्ल्याक काकूळ तुजी दाखय सम्या म्हज्या जिणेंत म्हजेंच स्वंत आद्याय सदल्ल्या पासत काकूळ तुजी दाखय सम्या म्हज्या दिसपट्ट्या मागण्यांत हांवें आळसाय केल्ल्या पासत काकूळ तुजी दाखय सम्या आमच्या फिरगजेंत जावच्या राटावळींनी कार्यांनी योजनांनी म्हजें मेतेरपण दाखोवंक इन्कार केल्ले पासत काकूळ तुजी दाखय सम्या म्हज्या आक्रिस्तांव भावा भयणी सांगाता भावंडां सांगाता बरो संबंध दवरूंक इन्कार केल्ले पासत काकूळ तुजी दाखय सम्या मग एकलोच देव म्हूण फातयेवन वितीत पितीसपणा बगलेन गेल्ल्या पासत तुजी दाखय सम्या मुगाळ बाबा भयणीनो जायते पदके सैमाचे उले आमचे थंय आसात पूण आमी खरें ते जेजू लागीं बोक्साने मागोवंक आमी हांगा मुखार आसाव तो देव तो जेजू आमची पदकां बक्षिता तो आमचे सोबाय पळयना तो आमचे अंतस्कन पळयता आनी आमकां दादोसकायेन भरता तो जेजू ह्या सक्रामेंतांत आसा कीर्तन 50:1 दावीद राय आपले केल्ल्या सुखी खातीर बोक्साने मागता आतां हें कीर्तन चीत दिवन आयकतना हे सर शब्द आमचे करून घेवया आनी देवा तावन सक्रामेंतांतल्या जेजू कडेन बोक्साने मागया काकूळ म्हजी कर देवा तुज्या तिरमोगान तुजे वडे दयाळेन अपराध म्हजे पुसून काड म्हज्या गुन्यांवांतलो म्हाका पुरतो धुवन काड म्हज्या पातकांतलो म्हाका नितळ कर म्हजे गुन्यांव हांव वळखून घेतां म्हजें पाताक आसा सदांच म्हजे मुखार तुजे विरोध तुज्या एकल्याचेच विरोध हांवें पाताक केलें जें तुजे दिश्टीन वायट तें हांवें केलें देखून तूं न्याय निर्णय करताय तेन्ना नितीवंत फर्मान दिताय तेन्ना सुखीवेन पळय हांव गुन्यांवांत जल्मालो पातकांत म्हजी आवय म्हाका गर्भी सांबावली पळय काळजाचें प्रामाणीकपण तुका मानवता म्हज्या अंतस्करणांत तुजी जाणवाय म्हाका शिकयताय हिस्सोपान म्हाका नितळ कर आनी हांव शुद्ध जातलो धू तूं म्हाका आनी हांव हिमाप्रास दवस जातलो संतोशाचो आनी उल्हासाचो नाद म्हाका आयकूंक दी आनी तुवें पूड केल्लीं हाडां नासतलीं म्हज्या पातकां मुखार तुजें मुखामोळ लिपय सगळे म्हजे अपराध पुसून काड एक निर्मळ काळीस म्हाका रसण दी देवा एक नवो तीर आत्मो म्हजे भितर घाल म्हजी पदकां पुसून काड ए देवा आनी हांव नितळ जातलो दावीद रायाचें उतरां ती आमची करून घेवया देवान ताचीं पदकां बक्षली दावीद रायाचें पदकां बक्षली ताका नितळ केलो मात्र न्ही वर्त्यांतलें वर्तें देणें ताच्या कुळयेंतल्यान दावीद रायाच्या कुळयेंतल्यान देवाचो पूत जेजू जल्मान आयलो आज आमचें उणेंपण वळखून घेता आसतना जेजू आमच्या कुटुंबांत जल्मान येता आमच्या घरांनी तो वस्ती करता देवाक साध्य देवाक असाध्य खंयचेंय ना तो मोगाचो सागर बोक्सानाचो दातार कुरपेचो दातार
दयाळ दाखोवचो देव तो म्हजो आनी तुजो देव. ताचे वयर आमची जावं दी अखंड फातयेनी. त्या पासत आमचे पदकां आमी सर वळखून घेवया. आमचें काळीज नितळ कर म्हणून आशेवन आमी उबी रावया आनी बक्षानाचें एक गीत गावया. पाणसंको 141 141. अपराध मुझे दून काली तमाक हिमा प्रसदवक काकुल मुझी कर देवा काकुल तीसो तो सागो अपराध मुझे दून काली तमाक हिमा प्रसदवक तुकी स्थानिक भलत्या कर्जाच्या सौम्या तू तिरस्कार करिनाय. ओ मल्यो अर्पणा तुका मानवाना तुका सायकाल ते काळी तुके स्थानी कळत्या कर्जाच्या सौम्या तू तिरस्कार करिनाय. ओ मल्यो अर्पणा तुका मानवाना तुका सायकाल ते काळी काकुळ मुजी कर देवा काकुळ तीसो तो सागो अपराध मुझे दून काट नितळ म्हाका कर हिमा प्रसदवक. मोरनांतलो म्हाका निवर देवा जीण तुजी निकाजयतली उगड मुझे वोन भारतीय सर्वेश्वरा निरंतर ते स्तुती गावली. मोरणांतलो म्हाका निवड देवा जीण तुजी निकाजयतली उगड मुझे वोन भारतीय सर्वेश्वरा निरंतर ते स्तुती गावली. काकुळ मुजी कर देवा काकुळ तीसो तो सागो अपराध मुझे दोन काढ नितळ म्हाका कर हिमा प्रसदवक. निर्मळ काळी सुसुरी नवो मुझे भीतर उल्लास सोनाद म्हाका परत ऐकोंदी सर्वोने सो संतोष स्थिर सांबाळ एक निर्मळ काळीज रसुंदी नवो मुझे भीतर
उल्हासाचो नाद म्हाका परत आयकोंक दी सर्वोनेसो संतोष तेर सांबाळ आकुळत म्हजी कर देवा काकुळतीचो तो सागो अपराध म्हजे दोन काडणी तळ म्हाका कर इमा प्रासड दवक इमा प्रासड दवक इमा प्रासड दवक सर्व आमी बसया अर्गां तुका समया जेजू अर्गां तुका समया होगळाप तुका समया जेजू होगळाप तुका समया स्तुती तुका समया जेजू स्तुती तुका समया वंदन तुका समया जेजू वंदन तुका समया आराधन तुका समया जेजू आराधन तुका समया होगळाप तुका समया जेजू होगळाप तुका समया स्तुती तुका समया जेजू स्तुती तुका समया वैभव तुका समया जेजू वैभव तुका समया वंदन तुका समया जेजू वंदन तुका समया होगळसितां तुका समया जेजू तुका समया हर्षितां तुका समया जेजू सीतां तुका समया वंदितां तुका समया जेजू वंदितां तुका समया उल्लासितां तुका समया जेजू निवासितां तुका वाकंतां तुका समया जेजू वाकंतां तुका महिमा दितां तुका समया जेजू महिमा तुका समया अर्गां तुका समया जेजू नाम तुका हालेलुया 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 Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. मोगाळ भवन आणि बहिणीनो कितलो संतोष या सक्रामेंता मुखार आमी बसचे कितलो आनंद म्हाका आनी तुका या जेजूक भेटचे जायत्यांतलो जायतो लोक आश येवन आसात आऊंड येवन आसात जायत्या लोकांक मिसाचें बलिदान मेळटें ना पूण हांव आनी तूं तशें न्ही देवान म्हाका कृपेन भरला हो एक ओर्तो अवकाश ताणें म्हाका आनी तुका दिला त्या पासत थाळयो पेटोवन देवाक अर्गां दिवया त्या पासत देवाक थाळयो पेटोवन अर्गां दिवया मुगाळ भावानो आनी भयणीनो जेजू आमचे समकार आसा आमकां कितें उणें आमकां हांगासर ताणें आपोवन हाडलां त्या पासत येवकरिस्तान कितें जाता जेजू घरांत हांवन आमकां आपोवन हाडटा पूण येवकरिस्त सेवल्या उपरांत हांवें जेजूक आपोवन व्हरोंक आसा येवकरिस्तान सेवन जेजूक हांवें आपोवन व्हरोंक आसा त्या खातीर आमी येवकरिस्तांत आमी इगर्जेक येता आनी कितें करता आमचें उणेंपण वळखून घेता काळीज नितळ करता आनी महिमा दिता देवाचें उतर वाचता येवकरिस्ताक सेवता आनी उपरांत वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा म्हणटा आसतना आमी त्या जेजूक घेवन वेता त्या परगडता त्या जेजू असलें वर्तें भाग जेजून आमकां दिलां आज पवित्र सभा जुजे वाजाचें परब आचरण करता जुजे वाज करावळीचो अपोस्तल म्हणना वाडला श्रीलंकाचो अपोस्तल म्हणना वाडला जर तो अपोस्तल म्हणजे जर याजाक जावनच श्रीलंका गेल्लो तर जाल्यार खरेंपणी तें सुंकान या ती पदवी ताका मेळटी ना तो एक वावराड्याच्या वेसार तो गेलो एक वावराड्या भाशेन गेलो एक वावराडी म्हणून ताणें परगट करून क्रिस्ता परगट केलें आनी अशें ताका सांता सोकोरो प्राप्त जालो जर आमी आमची पदवी आमचे अंतस राखूनच फुडें वेता तर जाल्यार क्रिस्ता परगटोवंक तितलें सोंपें न्ही हांवें कालतो मनीस हांवें जेजूचें कालतें हातेर एक देवाचें उतर परगटचें हातेर तो ताका जाय तशें म्हाका वापरता म्हणल्यार चिंतपन आमी फुडें वेता तर जाल्यार आमी शुभ अर्थ परगट करी जाय म्हणून ना हांव आनी तुमचो एक शुभ अर्थ जाता आमकां जेजून विंचून काडलें त्या खातीर जेजू पवित्र स्नान घेता आसतना देवान कितें म्हळें तूं म्हज्या मोगा आसो तूं म्हाका भोव चड मानवा लाय जेजू हिंच उतरां म्हाका आनी तुका सांगता तूं म्हज्या मोगा आसो तूं म्हज्या मोगा आसो पोत तूं म्हज्या मोगाची दो तूं चड म्हाका मानवल्याय भोव चड म्हाका तूं मानवल्याय आनी असलें जिवीत म्हाका आनी तुका देवान दिलां
त्या पासून देवाक आमी अर्गां दिवया. देवा आमच्या बापाक आमी ताची भुरगीं, आमकां बापा म्हूण उलो मारचें भाग आमकां फावो जाला. त्या देवाक आमी आराधन भेटोवया. हें आमचें अदी कर्तव्य. कित्याक अल्फोन्स लिगोरी कितें म्हणटा, देवाक अदीक मोगाचें आनी आमकां वर्त्या फायद्याचें जावन आसा त्या सक्रामेंतांतल्या जेजूक आराधन करचें. देवा खातीर मोगाचें, आमकां वर्त्या फायद्याचें. आराधनाक ताचीच जडाय म्हणली, गुंडाय म्हणली आसा, ताचीच भक्त म्हणली आसा. जायते कडेन सक्रामेंतांतलो जेजू उण्याचें मांस जावन पळयलीं अजापां आमच्या पवित्र सभेंत आसात. ते देवा जावं आमी मांडून मालगड्यांनी येदोळ पर्यंत मांडून हाडलां. ह्या पासत आमी देवाक अर्गां दिवंक फावो. देवाची स्तुती करूंक ताणें गिन्यान मोत बुद्वंतकाय आमकां दिल्या. तर इतल्या सर ग्रेस्तकायेन आमकां बरयल्ल्या देवा आमच्या बापाक संपूर्ण खालसाण आमी अर्गां दिवया. त्या देवाक आमी आराधन करूंक फावो. त्या देवाक आमी सर पडोवंक फावो. तो देव आमचे समकार आसा. त्या देवाक आमी गावया गीत, ए देवा बापा तूं सर्गींच्या, ए देवा पुता, ए देवा पवित्र आत्म्याक. ये देवा बापा तूं सर्गींच्या, सर पडोन तुका नमन करता. आराधन आनी वंदन करूं जिणे आमचे समर्पिता. आराधन आनी वंदन करूं जीवन आमचे समर्पिता. हे जेजू ख्रिस्ता तूं सर्गींच्या, सर पडोन तुका नमन करता. आराधन आनी वंदन करूं जीवन आमचे समर्पिता. आराधन आनी वंदन करूं जीवन आमचे समर्पिता. हे पवित्र आत्म्या सर्गींच्या, सर पडोन तुका नमन करता. आराधन आनी वंदन करूं जीवन आमचे समर्पिता. आराधन आनी वंदन करूं जीवन आमचे समर्पिता. Alleluia, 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 Alleluia,
Jesu, glab tuka samya Jesu, stuti tuka samya Jesu, mahima tuka samya Jesu, वंदन तुका समया जिसो अर्सिता तुका समया जिसो हमका राखनी संभाल समया जिसो वंदन तुका समया जिसो अब्राम तुका समया जिसो रदान तुका समया जिसो महिमा तुका समया जिसो हालेलुया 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 सर्गासून सरच्या दन्या मुखार आमी उबे आसा इसाइया प्रवाद्यान देवाळान देखुल्लो मोइसेन चलत्या बल्या लागीं पळयल्लो सांब पावलून दमास्कचे वाटेर बेठिल्लो देव ताच्या पुता जेजू क्रिस्त मारिफात ह्या पवित्र सक्रामेंतांत हाजीर आसून आमचे बेटेक आयिल्ल्या देवाक आमी अर्गां दिवया आमी ताका आराधन करया ताची स्तुती करया आमचो वेळ ताचे थंय आमी समर्पिया आराधन करता हांव समया जेजू समया जिसो आराधन करचा तुका समया जेजू आराधन करता हूँ तुका समया जिसो आदां ये विचार असणारा आराधन करता हूँ तुका समया जिसो चोर जिवींच्या पसणारा आराधन करता हूँ तुका समया चोर जिवींच्या सांभाळणारा आराधन करता हूँ तुका समया जिसो आमकां कृपेन भरतेल्या दातारा आराधन करता हूँ तुका समया भूमी जिसो वैकुठाच्या रचणारा आराधन करता हूँ तुका समया आमच्या जिविताच्या राखवणदारा आराधन करता हूँ तुका समया जिसो आमच्या मोगाळ सांभाळणारा आराधन करता हूँ तुका समया एक जिसो आवयच्या की चड मोग करतेल्या आराधन करता हूँ तुका समया सर्व पासून वर्त्या दायजान बक्षाने दितल्या आराधन करता हूँ तुका समया जिसो रायांच्या श्रेष्ठ राया आराधन करता हूँ तुका वैजांच्या वै श्रेष्ठ वैजा आराधन करता हूँ तुका समया कृपेच्या सागोरा आराधन करता हूँ तुका समया अपरिमित मोगान भरलेल्या दातारा करता हूँ तुका समया जिसो आमच्या सांभाळणारा आराधन करता हूँ तुका कृपे दातारा आराधन करता हूँ तुका विस्नार बेसावाने भरतेल्या आराधन करता हूँ तुका समया जिसो थोडं मौन सांभाळल्या मोगाळ भवन आणि बहिणीनो अंतस्करणांत हांव तसो मोग आमी नियाळ्या ह्या सक्रामेंतांत त्रिंदाद आमचे थंय आसा तो त्रिएक देव आमचे समकार आसा त्या देवाक आमी आराधन करया सांब पावलो सांगता हरसिल्लो जावं देव आमच्या समया जेजू क्रिस्ताचो बाप क्रिस्त सवय आमकां आसा त्या एकवटान सर्गींची सर आत्मीक देणी आमचे वयर वतून ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरल्यान आमी संवसाराच्या देणयांनी मात्र न्हय सर्गींची सर देणी आमचे थंय ताणें वतल्यान ह्या वक्ता ताका अर्गां दिवया ताचो उपकार बावडया ताणें केल्ल्या सर बरेपणाक ताची स्तुती करया अर्गां स्तुती दिवच्या विशयान पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा हात उबारून देवाची स्तुती करात थाळे उबारून वा गायन करून ताची स्तुती करात घुमटां वाजोवन किन्नरी वाजोवन ताची स्तुती करात ध्यानेस वा मौनपणान ताची स्तुती करात देव जेजू वरविंगड सुवात वचून देवाक अर्गां दितालो जेजू कोणायक बरें करी जे तर जाल्यार पयलें देवाक अर्गां दितालो 2 मासल्यो 5 उंड्यांनी शिसांक वाडटा आसतना पयलें कितें केलें ताणें पयलें देवाक अर्गां दिलीं केवळ आसले 2 मासल्यो 5 उंडे मात्र देवाक अर्गां दितास बरोवन ओमतोच्या फारथंयसर 12 दाली बन काडले म्हणटा पवित्र पुस्तक जावं पुरो आमचे थंय थोडे आसा जावं पुरो त्या थोड्या संगतीक देवान दिला न्हय गे त्या पासो देवाक अर्गां दिवया आमच्या भुरग्यांक थंय बरें शिकोवंक व्हडली जानवाय ह्या बरी जानवायची ह्या गिन्यान तांचे थंय नांव जावं पुरो बागोर एक शिकचें तालें तांचे थंय आसा न्हय गे
ते उरूप बातें आसानेंगे त्या पासो देवाक अर्गां दिवया त्या अर्गां दिल्ले वरवीं तांची गिन्यान वाडटली जानवाय वाडटली त्या पासत आमची भुरगीं परिक्षेच्या उमरा येवन पावल्यान तांच्या पासत त्या पासत आमी देवाक अर्गां दिवया देवान आमच्या जिणयेन केल्लीं सर विचित्रां विस्मितां उडास हाडया तुमची सवाब हांव अर्गां दितां जेजू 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 सोम्यान तूं म्हजो देव देखून हांव अर्गां दितां जेजू तूं रायांचो राय देखून हांव अर्गां दितां जेजू सोम्यान तूं म्हजो देव आनी सोमी आनी धनी देखून हांव अर्गां दितां जेजू तूं म्हजें जिवीत आनी सर्वस्व देखून हांव अर्गां दितां जेजू तूं म्हजो मोग करताय देखून हांव अर्गां दितां तूं म्हाका बक्षिताय देखून हांव अर्गां दितां जेजू तूं म्हजे खातीर आयलाय देखून हांव अर्गां दितां जेजू तूं म्हाका आशिर्वादान भरताय देखून हांव अर्गां दितां जेजू तूं म्हजे खातीर कुडीस व्हरताय देखून अर्गां दितां जेजू तूं म्हजे खातीर प्राण करताय देखून अर्गां दितां जेजू तूं म्हजे म्हाका विंसून करताय देखून हांव अर्गां दितां जेजू म्हाका तूं पवित्र सभेचो करो सांदो करताय देखून अर्गां दितां जेजू गावया गीत अर्गां गीत आनी आमी अर्गां ह्या गिता द्वारे मेळोवया पान संख्या 81 81 उबी रावया अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळे म्हजी जिणी तुका समर्पितलो सांगता अर्गां दितलो सोमियाक अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो तोंचो म्हजो राय म्हाका जाय म्हणटलो तोंचो म्हजो राय म्हाका जाय म्हणटलो आनी अर्गां दितलो सोमियाक अर्गां दितलो सगळे म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो सोमियाक अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो तुझ्या हातान धरून म्हजे मेट काडटलो तुझे नाव सदांच तुझ्या वांटार घालतलो तुझ्या हातान धरून म्हजे मेट काडटलो तुझे नाव सदांच म्हज्या वांटार घालतलो तुजो मोग करतलो तुझ्या बळान सोडटलो तुजो मोग करतलो तुझ्या बळान सोडटलो अप्पा बाबा म्हणून तुका उलो मारतलो अप्पा बाबा म्हणून तुका उलो मारतलो अर्गां दितलो सोमियाक अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो सोमियाक अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो एक म्हज्या गरजां तुज्या पांयां पडटलो मेळटस तुका हांव अर्गां दितलो म्हज्या गरजां तुज्या पांयां पडटलो तुका मेळटस तुका हांव अर्गां दितलो पातकां नांव म्हणटना जेजू म्हणून रडटलो पातकां नांव म्हणटना जेजू म्हणून रडटलो पातकी जिणी सांडूंक तुजो आदार मागतलो पातकी जिणी सांडूंक तुजो आदार मागतलो आनी अर्गां दितलो सोमियाक अर्गां दितलो सगळे म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो सोमियाक अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्गां तुका म्हज्या देवा
अर्गां तुका मुचा देवा अर्गां तुका मुचा देवा अर्गां तुका मुचा देवा म्हाका मनीस जावन रचल्या पासत अर्गां तुका मुचा देवा तुज्याच सारक्याच्या रूपाची केल्ल्या पासत अर्गां तुका मुचा देवा म्हाका तुज्या जानवायेन बरयल्ल्या पासत अर्गां तुका मुचा देवा म्हाका तुज्या कुरपेन नेटयल्ल्या पासत अर्गां तुका मुचा देवा अनवरांतले सांबाळल्या पासत अर्गां तुका मुचा देवा आमची जतन करची वडिलां दिल्ल्या पासत अर्गां तुका मुचा देवा म्हाका पवित्र सभेचे संदे केल्ल्या पासत अर्गां तुका मुचा देवा म्हज्या कश्टांतले नितळ केल्ल्या पासत अर्गां तुका मुचा देवा म्हाका ह्या पूर्ण शेताक येवचे बाग फावो केल्ल्या पासत अर्गां तुका मुचा देवा म्हाका ह्या पूर्ण शेताक थावन मजत दिल्ल्या पासत अर्गां तुका मुचा देवा चालो रे सगमचो पात्रोन जावन दिल्ल्या पासत अर्गां तुका मुचा म्हाका देवा सर वायट विघ्नांतले राखून व्हेल्ल्या पासत अर्गां तुका मुचा देवा म्हज्या बुकेक बरें खाण दिल्ल्या पासत अर्गां तुका मुचा म्हज्या देवा कुटुंबाक तुवें बेसावांनी भरल्ल्या पासत अर्गां तुका मुचा म्हज्यो देवा विनवण्यो तुवें मानून घेतल्या पासत अर्गां तुका मुचा म्हज्या देवा मागण्या खाण दिल्ल्या पासत अर्गां तुका मुचा म्हाका देवा बक्षिल्ल्या पासत अर्गां तुका मुचा म्हाका देवा ह्या आराधनांत वांटेली जावं बाग केल्ल्या पासत अर्गां तुका मुचा देवा आमी आराधन मुंदर्या गव्या गीत सोमिया हांव अर्गां दिता तुजी विचित्र ध्यानी येता तुजो दैवीक मन प्रगट करता सदा सदा ससून आवडता तुका सोमिया हांव अर्गां दिता तुजी विचित्र ध्यानी येता तुझो दैवीक मन प्रगट करता तुका सदा ससून आवडता अर्गां तुका कुर्बे सागोरा प्रणाम तुका एक जीवदातारा अर्गां तुका कुर्बे सागोरा प्रणाम तुका ये जीवदातारा रस्तार तू रस्ना तुझे नाव मोवी सांगावंगा रस्तार तू रस्ना तुझे नाव मोवी सांगावंगा तुका सोमिया अर्गां दिता तुझी विचित्र ध्यानी येता तुझो दैवीक मन प्रगट करता तुका सदा ससून आवडता अर्गांनी होगळाप तुका जेसू अर्गांनी होगळाप तुका जेसू अर्गांनी होगळाप तुका जेसू अर्गांनी होगळाप तुका आमकां भवार्थाचें वरस दिल्ल्या पासत अर्गांनी होगळाप तुका जेसू आमकां जुबलेवाचें वरस दिल्ल्या पासत अर्गांनी होगळाप तुका जेसू आमचो बरवसो थीर केल्ल्या पासत अर्गांनी होगळाप तुका जेसू आमचो बरवसो निराशी खरी ना म्हूण दाखोवन दिल्ल्या पासत अर्गांनी होगळाप तुका आमकां बरी दातारां दिल्ल्या पासत अर्गांनी होगळाप तुका आमच्या भुरग्यांक बरी शिक्षकां दिल्ल्या पासत अर्गांनी होगळाप तुका जेसू आमचे खानथलांकन दिवच्या रयतां पासत अर्गांनी होगळाप तुका आमचे जेसू पासत दीस रात वावुरतेल्या पासत अर्गांनी होगळाप तुका आमचे आनी आमच्या देशा पासत राखण करच्या सैनिकां पासत अर्गांनी होगळाप तुका जेसू आमकां बरी भारत देशा माता दिल्ल्या पासत अर्गांनी होगळाप तुका जेसू आमकां भुरगेचे बरे याजा गवळी दिल्ल्या पासत अर्गांनी होगळाप तुका जेसू आमकां बरी मोगा मैपासाची वडिलां दिल्ल्या पासत अर्गांनी होगळाप तुका जेसू आमची आत्मीक जागवण करच्याक जतन घेवच्याक धर्मीक भाऊ भयणी दिल्ल्या पासत अर्गांनी होगळाप तुका जेसू आमच्या आत्मिकाये गरजा पावचे गुरकार दिल्ल्या पासत अर्गांनी होगळाप तुका जेसू कव्या अर्गां गीत जेसू तुम सोरा जेसू तुम आकाशा जेसू
तो मजराय जेजू तो माकासाय अर्गम तुका स्तुती तुका अर्गम तुका स्तुती तुका अर्गम तुका स्तुती तुका So iść, Alleluja, Jezu, to so iść, Jezu, to so iść. Arkam Tuka, stuti Tuka, Arkam Tuka, stuti Tuka. सर्व आम्ही बसया देवाक आमी अर्गां दिली आमी आमचे उणेंपण वळखून घेतलें आतां थोडो देवाच्या उतरांचेर नियाळ आमी करया ते नियाळ करच्याक पवित्र आत्म्याचें येणें आमी अनुभव करया पवित्र आत्मा आमचें तें येवं आमकां राखूं आमची जानवाय तो उगडूं ते पवित्र आत्म्याक अनुभव केल्ले वरवीं हें देवाचें उतर आयकूंक आनी तें नियाळ करूंक म्हाका कृपेन बरोवं म्हण मागया आमी बसून पवित्र आत्म्याचें गीत आमी गावया सर्व आम्ही उभे राहूया सर्वेस्पर तुमचे सवे असो तुमचे सवे असो मातेवाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सम्या ताचे उपरांत देऊन सरान धाडचे खातीर पवित्र आत्मो जेजूक अरण्याक व्हरून गेलो थंय 40 दीस आनी 40 राती उपास केल्या उपरांत तो भुकेलो तेदवा ताळतलो ताचे सरशी येवन म्हणालो जर तूं देवाचो पूत तर हे फातर उंडे जावं म्हणून फरमाय पूण जेजून ताका जाप दिवन म्हळें
पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, मनीस उंड्यान मात्र न्ही, बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एक उतरान जियेता. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्त. देवाचे उतर मनशा जिविताचे दिर्वें. देवाचे उतर मनशा जिविताचे दिर्वें. सांचे रोमो एक नवार्दीक पवित्र पुस्तक असो बरयणार, अशें म्हणटा, जो कोण पवित्र पुस्तक नेना तो क्रिस्तकच नेना. आमी पेल्याची वळख करी जैतर जाल्यार, या पेल्यान आमची वळख जरी जैतर जाल्यार, या खंय पंचायत जावं दी, या एअरपोर्टाक जावं दी, या खंय या सरकारी जाग्यांक ऑफिसांक गेले तर जाल्यार आमची वळख तांकां ना तर जाल्यार तांणी पयलीं विचारचें कितें कितें विचारतात? आधार कार्ड या वोटर ID, वळखे पत्र कितें आसा तर जाल्यार विचारतात. एअरपोर्टाक गेल्यार पासपोर्ट विचारतात. पंचायतांत या पोस्ट ऑफिस खंय गेले तर जाल्यार आधार कार्ड कितें एक वळखे पत्र थंयसर जाय. कित्याक तें वळखे पत्र हांव कोण गे म्हणलें सांगता, म्हजो एड्रेस, म्हजो गांव आनी हांव कोणाचो पूत, कोणाची धूव, हें सगळें तातूंत संक्षिप्त रितीन बरोवन घालां. देखून जेजूची वळख म्हाका खंयतावन मेळटा. तें वळखे पत्र म्हजे कडेन आसा, तो पवित्र पुस्तक म्हजे थंय आसा. आनी हो वळखे पत्र घेवन हांवें वाचले वरवीं जेजूची खरी वळख म्हाका आनी तुका जाता. आनी त्या वळखेंत पत्र आसले वरवीं हांव अनेकल्याक त्या मनशाची, त्या व्यक्तीची, म्हाका सोडवून दिल्लेल्या व्यक्तीची वळख हांव पेल्या दिवंक शकता. जर म्हजी वळख अनेकल्या दिजे तर जाल्यार त्या व्यक्तीक म्हजी वळख आसूंक जाय. या अनेकल्याची व्यक्ती हांवें तिसरो जण जावन वळख दिता तर जाल्यार त्या व्यक्तीची वळख म्हाका जाय. आनी ती वळख हांव दितां कशी? हांव पयलें वळख ताची कर्ण घेतां थ्रू समबडी, या कोणा कडेन विचारून हांव घेतां. नंतर ताचे कडेन सोंसून खुद्द विचारून हांव दितां आनी उपरांत दितां. त्याच प्रमाणे जेजूची वळख पेल्याक दिवंक म्हाका विसरलें आसा. त्या खातीर आयच्या शुभ वार्तेन आमी कितें आयकलें? मनीस उंड्यान मात्र जियेना, म्हणजे संवसाराच्या जानवायेन मात्र जियेना. उंडो खंयसरी पळोवंक गेल्यार तो संवसारांत मात्र जावचो, पूण उतरां संवसारांत उत्पन्न करूंक जायना. ह्या म्हजे 2 उतरांची 2 बियां घाल्या आनी थंयसर उतरां ओंपून काडया जायनात. पूण इल्लें भातगी या गोंगी ओंपून ताचे थावन कितें प्रतिफळ काडया उपरांत उंडो करया जाता न्ही गे? जाता मजान. पूण उतरां ओंपून ना, उलोवन जावंक जाय. त्या खातीर जर एक मोलादीक दिर्वें म्हजे कडेन आसा जय तर जाल्यार तो दवरच्याक पर्स या बोल्स सारको आसूंक जाय. जर मोलादीक दिर्वें म्हजे थंय आसा तर जाल्यार तें दवरच्याक पर्स वा जागो वा बोल्स सारको आसूंक जाय. तशेंच देवाचें उतर परगडच्याक, देवाचें उतर उलोवच्याक म्हजें दिर्वें जीब तोंड सारकें आसूंक जाय. जेन्ना म्हज्या जिबेंत या तोंडान हांव सारकें उलोवंक शकता त्या क्रिस्ताक हांव परगडतां. त्या खातीर सांत पावलो आपल्या पत्रांत स्पश्ट रितीन सांगलां. जुवांच्या पत्रांत, जाकोबाच्या पत्रांत आमकां स्पश्ट रितीन सांगलां, त्या देवाक तुमी त्याच जिबेन होगळसितात, त्याच जिबेन तुमी त्या देवाक वर्णितात आनी त्याच जिबेनी आमच्या पेल्याक शिराप घालतात. तबळ क्रिस्ताक परगटले बरी जायना. जर आमची जीब क्रिस्ताक परगडता तर जाल्यार पेल्याक बेसांव दिवंक तीच जीब आमी वापरूंक जाय. त्या पासत म्हाका आनी तुका
ह्या संवसारीन धाडलें. त्या खातीर जशें दिर्वें धरूंक एक जगतो जागो आमी सारको पळयता त्याच प्रमाणे आमचें तोंड आमची जीब त्याच खातीर आमी उलोवची ती उतरां ती सारकी आसूंक जाय. त्या खातीर वांजेलांत आमी कितें आयकता, जें कितें कुडी भितर वता तें मेळयना, बरें कुडींतल्यान भितर जावन कितें भायर येता तें मनशाक मेळयता, तें मनशाक मेळयता. त्या खातीर आमची विंसवण करता आसतना, आमचे जिणये विंसवण करता आसतना आमी आमच्या जिणयेंत करची विंसवण उतरांची जावंक जाय. आनी त्या उतरां वरवीं आमचो संबंद घट जाता, दृढ जाता आनी तो संबंद वाडटा म्हणलें उडास धरूंक जाय. जस्ट आमी चिंतचें, ल्हानपणांत हांसोन खेळोन आसले व्यक्ती व्हड जाताना दुस्मान जावंचे आमी पळयलां जावं पुरो न्ही गे, पळयलां. ल्हान जाताना एकाच पसण्यार हांसोन खेळोन पसण्यांतले वण जेवून नासले, तो वळी झगडताले, पूण एका घडयेन ते सारकें जाताले. खांदा खांदा हात घालनी मुखार वताले, पूण व्हड जाता आसतना तेंच ल्हान आसतना कितें उलय तेंच उतरां इल्ली उंच हांवें उसारल्यान जावं पुरो. या ल्हान आसतना अशें उसारून वतात, वयर जाताना ल्हान आसतना रडोवन म्हणलें उसारल्यान जावं पुरो, वयर जाताना रागान उसारल्यान जावं पुरो, पूण परत एक जावंक नाका, परत एक जावंक कश्ट मारतात. उतरां सारकें आसल्यार सगळें सारकें जाता. दुसरें, म्हजें थंय जाय कितें इल्लें आसा, जाय कितें इल्लें म्हजे जिणेक आसा आनी ताचे लागून म्हजी ग्रेस्तकाय वाडयता. वैगिनीक पळया, म्हजे कडेन कितें आसा ताचे लागून तो ह्या अंतस्तेचो त्या संतोचो इवन सरकार सयत ते चिंतून हाडून हाडटा. जायत्या आसल्याक BPL कार्ड आसा गे ना, APL कार्ड म्हणटात, एबव पॉवर्टी लायन. इल्ले एक मध्यवर्ती आसल्याक BPL कार्ड, काही नातल्याक अंत्योदय कार्ड. पयलें तांबडें कार्ड, हळडुवें कार्ड आनी पांचवें कार्ड म्हणचें आसलें. आतां तशें ना, आतां APL BPL आनी अंत्योदय आसा की ना गोत्त ना म्हाका प्रस्तुत काळार. पूण असलें आमच्या अंतस्ते खातीर आमच्या परिगते लागून आमची ती कितें ग्रेस्तकायेची विविधता आमचे थंय आसा. त्याच प्रमाणे देवाच्या उतरां वयर लाबदोन जाल्लें जिवीत, देवाच्या उतरां वयर संदोन जाल्लें जिवीत आमची पवित्रताय दाखयता, आमची पवित्रताय दाखयता. जेजूक ताळच्याक अरण्याक कोणें आपोवन व्हेलें? देवाक ताळच्याक अरण्याक कोणें आपोवन व्हेलें? सैतानान गे? न्हय, सैतानान न्हय. हांव परत जाय जाल्यार वाचतां. ताचे उपरांत देवसारान ताळचे खातीर पवित्र आत्मो जेजूक अरण्या व्हरून गेलो. कोण व्हरून गेलो? पवित्र आत्मो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. पवित्र आत्मो जेजूक आपण व्हरून गेल्लो अरण्या. कोणें ताळच्या खातीर? आमी पवित्र आत्म्याचीच परजा हांवें सांगचें आसा, जायते फावटी हांवें सांगल्लें आसा. आमी पवित्र आत्म्याची परजा. पळया, देव संवसाराक आयिल्लो न्ही गे. कायन आबेल आसतना आमी उत्पत्ती ग्रंथान वाचता, देव त्या कितें म्हणटात बागेंतल्यान सोलोवणेचें आनी पुरो आमी पळोवंक मेळटा. आनी तो वळ आसले मनशांचीं नांवां पळया कितें आसलें? आदाम, येव, कायन, आबेल, अब्राहम, मोइजे, हे एक जालें. ताच्या उपरांत प्रवादी आनी आयले. तो वळ आसलीं नांवां विंगडच इसाया, जेरेमिया, आमोस, रूथ असलीं पुरा नांवां. ताच्या उपरांत जेजू आयलो न्ही गे. जेजूच्या काळाचीं नांवां पळया. मातेव, ताद्देव आनी कितें? पेद्रो, सिमांव, जुवांव असलीं नांवां. आनी ताच्या उपरांत जेजू सर्गा सोडून गेलो आनी ताणें कोणा बसयलें? तुमकां एक पराक्लीत धाडटलो, पवित्र आत्म्या धाडलें. आतां आमी पवित्र आत्म्याच्या काळाची परसा. आतांची नांवां पळया. क्लिंटन आनी जालें मार्टीन, डेल्फिन, ही आतांची नांवां, नवीं नांवां. आतांची नांवां आतां आनीकी भिरांकूळ जाल्यांत, उंचायेक पावल्यांत नांवां.
म्हणजे कश्टांची नांवां आतां भोवतीच दिताना पूण एक येसा कांक परीक्षा म्हणले बरी एग्जाम नांवांत बायहाट करूंक एक अर्दो घंटो लागता त्या देखून आतां पयलींत बरोवन ताचें नांवां आनी बरोवन व्हरचीं बारी कश्टांची नांवां दवरतात आनी ही पवित्र आत्म्याच्या काळांची बरोबर ही नांवां आतां पयलीं आदी नासतलीं खंयचे पवित्र पुस्तकां पळोवंक मेळना आनी त्या प्रमाणे आमी पवित्र आत्म्याच्या काळाची आनी पवित्र आत्म्याच्या काळाचे म्हणटा आसतना आमकां इल्ली परीक्षा सडत त्या खातीर कश्ट येतात म्हणटा आमी कश्ट येतात आमच्या जिविताक हेब्रेव घरां बरयल्ल्या पत्रांत ते 9 आमकां स्पश्ट रितीन दिलां कश्ट तुमच्या तरबेतपणाचो वांटो कश्ट तुमच्या तरबेतपणाचो वांटो जसो बापूय आपल्या भुरग्यांक दिता तसो सर्गीचो बापूय तुमकां दिता हें उडास धरूंक जाय म्हणटा कश्ट आमच्या तरबेतपणाचो वांटो त्या खातीर आयच्या सुवार्थेन मिसांत आमी आयकत हांव मासली पाकतेले 2 जाण शीस आनी उपरांत झाडां सामा करतले 2 जाण शीस थंयसर आसले त्या 2 शिसांक ताणें 4 शिसांक आपयलें हाचो अर्थ कितें ते झाडां सामा करतले कित्याक सडराव जावन झाडां केदाळां सामा करचें जेन्ना दर्यांत दर्यो उसांबळ आसा दर्यो ल्हारां चड आसात उदकांत देंवोंक जायना तवळ कितें करचें मोगऱ्यांनी झाडां सामा करचीं शांत आसा थंड आसा देंवोन जाता दळा ते झाडां सामान करून बसना कित्याक तो मेळचो आईन वेळ त्या खातीर हांगासर जेजू त्या शिसांक कोणाक आपूण विंचून हाडटा थंयसर झाडां विंचून म्हणजे मासली धरतल्या म्हणजे दर्यो शांत आसता वेळार दर्यो उसांबळ आसता त्या खातीर आमच्या जिणेचो दर्यो आमी कश्टांत आसल्यार सुखांत आसल्यार आमी सोंपें आमची दिसपरतो जिणी येता जाल्यार देव आमकां विंचून काडटा हर एकल्याक विंचून काडटा म्हणलें स्पश्ट रितीन आमकां थंयसर कळटा मुगाळ भवन आनी भयणीनो त्या खातीर देवाचें उतर आसा पळय तें हांवें सदांच आळवाच्या कोल्याक सरी करचें कित्याक आळवाचें कोलो आमचे काळीज आळवाचो कोलो आसले बरे आमी सांगता आमकां ल्हान म्हज्या व्हडली मायनांनी मरे सांगलें तूं एक ल्हान पातळ केल्यार एक कत तुज्या काळजार पडलें खंय आनी एक पातळ करता आसतना आनी एक कत पडलें तशें कथान चड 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 जावन वता आसतना काळीज मेळ्ळें जालें म्हणून म्हजी व्हडली मायन सांगलें तिची पातयेनी हांवें ती मांडून घेतल्या जावं की पुरो म्हणलें तेच प्रमाणे आळवाचो कोलो पळया एक थेंब उदक घाला कलें करता भायर उमतीता गे उमतीना थंयच रावता आनी एक थेंब उदक घाला थंयच रावता तशें आनी लोटयांत वता कलें जाता आळवाचो कोलो भग्गता आनी लोटयांत उदक घाल्लें मात्र भायर उमतीता गे लोटयांत घाल्लें उदक मात्र भायर उमतीता गे ना न्ही पुसून उमतीता एक थेंब उदक आळवाच्या कोल्यार रावना आळवाच्या कोल्यार जड जालें म्हणटा आसतना एक थेंबय उदक आळवाच्या कोल्यार रावना पुसून उमतीता त्याच प्रमाणे मोगाळ भावान आनी भयणीनो आमची ल्हान ल्हान पदकां जाल्लें तें आळवाचो काळीज आनी त्या खातीर आळवाचो कोलोय तसोच शेप आमचें काळीज तेंच शेपार आमी पारकोवचें पळया आनीक ती कथा जाता आसतना जेन्ना हांव पवित्र पुस्तक सोडयतां ताचे तावन हांव प्रेरान सोडतां तें पवित्र पुस्तक म्हणलें उदक आसा पळय तें आळवाचें कोलो पुसून काडटा काळीज नितळ करता आनी असली पातयेनी आमकां आसूंक जाय हांवें दृढ मनान पातयेवचें अशेंच आनी देखून प्रकृती आमकां जायते लिसांव शिकयता आमी जिंचे प्रकृती आमी जिवन कितें केलें म्हणून प्रकृती आमकां जायते लिसांव शिकयता ह्या विशयान पवित्र पुस्तक जायती जानवाय आमकां दिता त्या खातीर आमी आळवाचें काळीज आळवाच्या कोल्या बरी राखोवंक जाय जावं दी मेळ्ळें जायचें एवरी सेंट हॅज अ केलें म्हणटा पास्ट एवरी सिन्नर हॅज अ फ्युचर आमी सांगता सगळे सांत भक्त तांकां एक कराळ जिवीत म्हणलें आसलें अगोस्तीन दखल्याक ताची जिणी नालिसायेची जिणी जाल्ली पूण पवी सभेचो दोतोर जालो हिप्पो म्हणल्यार गांवचो बिस्पुतो जालो आनी त्याच प्रमाणे हर एका फातक्याक फुडार म्हणलो आसा सांबावलो हर एकल्याक दोग दोन मनीस व्यक्ती
तसो फुडार कसो जालो 13 पत्रां ताणें क्रिस्त विशां परगडच्या बरयलें. त्या खातीर आमी जिंचें, म्हजें जिवीत जालें, हांवें तुवें जिंचें आमचें इतलेंच कोण ना म्हणलें. आनी तसलें जिवीत आमचें जावंक नजो. बगार आमचें जिवीत देवाच्या उतरां वयर प्रेरीत जाल्लें जावंक जाय. देवाच्या उतरांनी प्रेरीत जाल्लें जायच. त्या खातीर आगोस्तीन म्हणटा, जर आगोस्तीन म्हणटा जेन्ना तूं देवाचें उतर वाचताय तेन्ना देव शीद तुजे लागीं उलयता. जेन्ना तूं पवित्र पुस्तक वाचताय तेन्ना देव शीद तुजे लागीं उलयता. त्या पासत पवित्र पुस्तक केवळ एक पुस्तक न्ही, बगार आमच्या जिवितांत उलोवचो देवाचो जिवोताळो. हो एक जिवोताळो देवाचें उतर जावन आसा. देवान आमचे कडेन उलोवचो तो जिवोताळो. त्या खातीर पवित्र पुस्तक ग्रेगोर वर्तो म्हणटा, पवित्र पुस्तक एक दैवीक आरसो. आमी आमकांच पळोवचें आनी मनशा जिविताक सडीत सोबाय हाडचें. आमी आरश्यान कित्याक पळयता? इल्लो पावडर घालता आनी आरश्यान पळयता. कित्याक? सोबाय सड जाली की उणी जाली की, म्हणजे मस्त दोवो जालो की ना इतलें पुरो गे म्हणून पळयता. म्हणजे मनशा सोबाय गरज. त्या देखून आमी आरसा त्याच प्रमाणे एक दैवीक आरसो आसा. आनी ती अंतस्करणाची सोबाय सडोवच्याक, ती सड जाली की उणी जाली की देवाक मानता तसली जियेता गे, असली अंतस्करणाची वरवणी करच्याक वो आरसो म्हाका गरज आसा. हांवें आनी तुवें अंतस्करणाची वरवणी करच्याक. त्या खातीर जाकोबाचें पत्र अध्याय तिमोथी बरयल्लें दुसरें पत्र अध्याय 3 वाक्य 15 ते 17 अशें म्हणटा, तुज्या भुरगेपणांतूनच पवित्र पुस्तकाची जाणवाय तुवें जोडल्या न्ही गे. आमी कितल्या क्लासींचे वचर उरल्या उपरांत जावंक पुरो ताच्या की ल्हान आसतना आवय बापायनी घरांत आमोरी शिकवनो पवित्र पुस्तक वाचूंक सुरू केल्या उपरांत आमी देवाचें उतर आयकत आसा घरांत. दोतोनेक वचून तीच दोतोन देव कितें पवित्र पुस्तक आसा तेन्ना आमी अनुभव करता शिकता. त्या खातीर भुरग्यापणांतूनच पवित्र पुस्तकाची जाणवाय तुवें जोडल्याय. देवाच्या प्रेरणा काल बरयल्लें सगळें पवित्र पुस्तक कित्याक वापरता? शिकोवन दिवंक, सूख केल्ल्यांक बेश्टावंक, सुखी दिवंक, बरे जिणेची तरबेती दिवंक उपकारता. अशें तो देवाचो भक्त जाता, प्रवीण जाता, जिणेंत जिखता. जिणेंत चलवता न्ही, जिणेंत जिखता. त्या खातीर पवित्र पुस्तक ग्रेगोरीन सांगल्या बरी दैवीक आरसो. तातूंत तवळ तवळ आमी पळोवंक जाय. जशें घरांत एक वणटीर असल्या आरश्याक आमी पळयता, घडये घडये वचून पळयता. खंय एक बैसरचें जर जाल्यार पयलें कितें करता? बैसरल्या इल्ल्या आरश्यान पळयलें, हां सारकें आसा, केस आनी सारके आसात. उपरांत आमी वाहन घेवन चल्ल्या. त्याच प्रमाणे न्हिदोवंक वेच्या फुडें आमी वेचें न्हिदोवंक. उठोवन वावराक वेचें. जर हांव बैसरून एका गांवाक जाग्यार वेता तर जाल्यार ताच्या की फुडें हांव न्हिदोवंक वेचों, विशेव घेवंक वेचों आनी म्हज्या वावराक वेचों. हाच्या फुडें पवित्र पुस्तक हो दैवीक आरसो उक्तें घरन आमी पळोवंक जाय, वाचूंक जाय. कित्याक म्हजें जिवीत सोबायेचें करीत जाय. हांव एक देवाचो भक्त जाय, हांव एक कृपेन भरलेलो व्यक्ती जाय, प्रवीण जाय आनी म्हज्या जिणेंत राती जावं दिसाक जावं हांवें जीक आपणाय जाय. कोणी चलोवन आपणावंक. त्या खातीर जेजू कुर्साच्या खावणेर कितें खावणेत हांव कुर्सा पर्यंत ताणें पैन केलें. कुर्सार ताणें प्राण केलो. कितें जिखलें? मरण तो जिखलो आनी आमकां सस्नीक जिवीत बसायलें. त्या खातीर ती जीक म्हाका तुका मेळत जाय. तो आरसो म्हजो करून घेवंक जाय, पवित्र पुस्तक म्हजो करून घेवंक जाय. त्या देखून एक देवाचें उतर आज घरा वेता आसतना जंय आमी आमोरी म्हणटा, जंय आमी आमच्या घरांत तेर्स आसा, तेर्स जाल्या उपरांत दिसाक त्या दीस परतो वांजेल आमी वाचचें आमी सवय करूंक जाय. आनी हो वांजेल कसो वाचूंक जाय? आज काळ
भुरग्यांकडे सांगा आमी विनंती करची भुरग्यांक हाच्या विशयांत आमी वांजेल वापरूंक शिकोवंक जाय. जर आमी भुरग्यांक माथेवाचो वांजेल काड म्हळ्यार पावलाच्या पत्रां सोदूंक करते आसात आतां भुरगीं. रोमाकारां पत्र काड म्हूण सांगल्यार माथेवाच्या वांजेलान सोदतात. म्हणजे आतां बायबल डायरी आयल्यात. बायबल डायरी आमच्या घरांनी आसात आनी तेंकां आमी वाचता. बायबल डायरी जाय दिसपडतो वांजेल वाचच्याक नियाळ करच्याक तो. पूण देवाचें उतर पवित्र पुस्तकांतूनच आमी वाचूंक जाय. पवित्र पुस्तक आल्तारीर आमी दवरला. तो आल्तारीर दवरूंक नजो तो आल्तारीरच आसा आनी बायबल डायरी तावन कान आमी वाचता. हांव वाचिना म्हणून सांग वाचता आमी बाबा देवाचें उतर वाचता. आमकां गिन्यान आसा पवित्र पुस्तक जानवाय आसा. पूण तो आल्तारीर मानान दवरलो पवित्र पुस्तक म्हज्या उस्क्यार सदां आयलो तर जाल्यार मात्र ताका भोग अर्थ. त्या खातीर एक बरयणार अशें म्हणटा जेन्ना तुजो पवित्र पुस्तक तुजो स्वंत पवित्र पुस्तक ह्या घरचो पवित्र पुस्तक जितलो मेळो जालो तितलें काळीज तुजें नितळ जालें. जितलो तुजो पवित्र पुस्तक मेळो जालो ताची पानां चिड्डोन पुंडोन आयल्यांत ताका कान लागल्यात तितलें नितळ तुजें काळीज जालां म्हणल्यार अर्थ. पुस्तक केदाळा मेळो जाता. जेन्ना आमी उक्तें गेलो तो वाचून परतून ताका चिद्दून तिद्दून म्हजो बूक फुल्लो निळीत जाला. तें गरजेचें हांगा हांवें वता आसतना आमकां आसा तो घेवनसो म्हजो निळीत जाला अंडरलायन घाल. कित्याक आमी जाता तितलें हे कारण म्हाका दुसरें उपाय ना. हांवें पवित्र पुस्तक वाचिचेच हांवें शुभ वार्ता प्रगट करीत. आनी त्याच प्रमाणे मोगाळ भवनांनी आमच्या घरांत ती पवित्र पुस्तक आसा तो जितले फावटी आमी वाचता ओपन करता वाचता मेळो करता तितलें काळीज नितळ जाता. आनी तो वेळ आमकां समजता जीक खंय आमकां मेळटा गे म्हणलें. त्या खातीर मोगाळ भवन आनी भयणीनो हांवें तुमकां होमवर्क दिवचें. जानवायेचीं पुस्तकां वाचा. जानवायेचें 7 पुस्तक आसा. जोबाचें जानवाय सिराक मन्यो उपदेशाक ही पुस्तकां तुमी वाचा. किर्तना ही वाचले वरवीं हांव जिणेन खंयच्यान वेतें आसा कशें वतें आसा हें कळटा. आमच्या आवय बापूय मलगडी आमकां बुधबाळ सांगतात न्ही गे. आनी ही सगळी बुधबाळ थंयसर त्या जानवायेच्या ग्रंथांनी आसा. सगळी आसा. हांवें कशें प्रामाणीक व्यक्ती जाय जंय कोणाचो फाटलाव करी जंय कसले इश्टागात म्हजे थंय आसाय आसा जंय हे सिरकाचे ग्रंथ अपुर्बायन वर्णिता. हें हांवें तुमकां दिवचें होमवर्क. घरा वचून एटलिस्ट एवटी जिणेंत आमी स्वास दांगच्या फुडें तें जानवायेचें पुस्तक आमी वाचया. तांतवासची जानवाय आमी चिंतचें उरलें इस्कलाचें शिकाप कांयच न्ही. आमकां तो व्हड समजता आमचे अंतस्त पदवी जे कितें आसा पळय ती व्यर्थ. हांव कित्याक जियेता म्हणलो शेवट थंयसर आमकां मेळटा. आनी त्या खातीर हांवें सांगचें जानवायेचें पुस्तक आमी वाचया. पवित्र पुस्तकांतूनच पवित्र उतार देवाचें उतर आमी अनुभव करूंक शिकया. आमच्या भुरग्यां बाळांक तेंच शिकोवया. आजकाल वाचोंक घेता इगर्ज्यान ती इंग्लिशान कोंकणी बरोवन हांगासर वाचपा आसची ती सोनता जायत्या भुरग्यांनी. तशें जावं नाका. लेक्शनरी आसा वाचपाचो बूक आसा त्याच बुकांतून तुवें वाचीत जाय. त्या खातीर आमी एक 2 म्हयन्या 3 म्हयन्या आदींच म्हाका त्या दीस हांवें वाचीचें म्हणलो तो निर्धार घेवन पुस्तकांत वाचचें म्हणल्यार निर्धार घेवन आमी बायहार्ट करून वाचीत जाय. आजकाल एक किर्तन वाचचें तर जाल्यार आमची भुरगीं जायतीं बंग येतात. बरोवन हाडचें तातूंत इंग्लिशांत कोंकणी पूण इंग्लिशांत बरोवन हाडचें आनी हांगा येवन गावचें. जायतीं बंग घेवचें दिसता. पूण काल रिलीज जाल्लें पिक्चर ह्या ताचें पद आज भुरग्यांक बायहार्ट. पळय गिनेगी पळया. काल जाल्लें रिलीज जाल्लें पद आयच्या दिसा भुरग्यांक बायहार्ट सगळें बायहार्ट येता. पूण एक किर्तन बायहार्ट करीचें म्हूण सांगचें ना. तें पळोवन वाचूंक आमी कितलें कश्ट येता. म्हणजे आमचें इंट्रस्ट आमची आसक्त खंयचें थंय होंदोवन आसा हें अति गरजेचें. आमी आज अशेंत कर वेता तर जाल्यार भल्या आल्तारीक दांगणें पडटलें. आमच्या आत्मिकातेक दांगणें पडटलें. त्या खातीर आमचें पवित्रपण सांबाळूंक जाय. जशें आस्त म्हजी पवित्रताय दाखयता
त्याच प्रमाणे देवाचें उतर ताची ती दाखोवची ती आसाक्त म्हजी पवित्रताय दाखयता मोगाळ भावान आनी भयणीनो एक घडी दोळे आमी दांक्या ह्या पवित्र पुस्तकाचो चड आनी चड मोग करूंक कृपा आमी मागया ज्या कुटुंबांत देवाचें उतर वाचूंक येदोळ आराम जावंक ना इन्कार केला आज तो सुरवात करता म्हणलं तर निचेव आमी करया आमच्या भुरग्यां बाळांक पवित्र पुस्तक वाचच्याक उत्तेजन दिवच्याक ती कृपा आमी मागया देवाक म्हजी वळख आसा खरें पूण म्हाका त्या देवाची ताच्याच सारक्याचे आनी स्वरुपाचेर आशिल्ल्या म्हाका त्या देवाची कितली वळख आसा मोगाळ जेजू म्हाका तुवें जन्वायेन भरलाय देवाच्या उतराची प्रामुख्यता कितें म्हणलें म्हाका शिकयलाय प्रकृती मुखांतर तुवें म्हाका देवाच्या उतराचें महत्व तुवें शिकयलाय एक साद्या आळवाच्या खोल्यांतल्यान उदाहरण दिवचें मारिफात तुवें म्हाका म्हजी जानवाय उगाडल्याय ती जानवाय ह्या परजे सांगता वांटून घेता आसतना ह्या परजेनी तुजो मोग करूं तुज्या उतरा खाल जावं सदांच तांच्या जिवितांत जीक अपनावंक एक करो भक्त जावंक नितीन आनी भक्तीन जियोंक आनी खरें कोलोसेकारांक बरयल्या पत्रा प्रमाणे तुमी विंचून काडलेली ताका मोगाची आनी पवित्र हें समजून जियोंक तूं म्हाका बळवंत कर दिब्यान मी घाल्या मोगाळ बाबा भयणीनो आमी आयिल्लो खरो एक विरादो आसा आमचें सगळें समर्पण करच्याक अर्गां आमी भेटयलीं उणेपण वळखून गेलें आतां प्रमुख वांटो आमचें समर्पण करचें समर्पण आमी जें कितें घरांत येताना आशा हाडून आयिल्लें हांव ताचें समर्पण जें कितें हांवें मागणी हांगासर घेवन हांव आयलां ह्या पूर्ण शेताक आयलां म्हाका मेळटा म्हणल्यार खऱ्या बाबार्थान हांव आयलां त्या खातीर मार्काच्या वांजेलांत तुमी मागतना तें तुमकां मेळ्ळेंच म्हूण पातयेवन मागा आनी तें तुमकां मेळटलेंच खऱ्या बाबार्थान पूण ताच्या उपरांत तो म्हणटा जर तूं काणीक भेटोवंक येता आसतना मागणी भेटोवंक येता आसतना तुज्या बाबा लागीं या तुज्या शेजाऱ्यार रागार कोण आसा तर जाल्यार पयले वचून राजी जा उपरांत येवन काणीक भेटय म्हणटा आज थोडो निर्धार आमी करया बेसांवां म्हाका मेळटात ती बेसांवां मोगान जियेल्ले वरवीं मेळटात हो निर्धार आमी घेवया प्रमुख वांटो आमची मागणी अर्पूनचो वांटो हो ते जेजू थंय पयल्या रितीन आमचें कुटुंब समर्पया कुटुंबांत तो माया मोग पवित्र पुस्तकाच्या प्रेरणाकाल पवित्र देवाच्या उतराच्या बुनयादीचेर बांदून हाडूंक पवित्र आत्मा म्हाका कृपेन बरोवन दी म्हण मागया हांगासर तुमची सर कुटुंबां देवा बापाक समर्पया आमच्या कुटुंबांत कितें उणेंपण आसा कोणा वरवीं आमच्या कुटुंबांत तो मोग उणो जाला त्या संध्यांचो उदास काडया आनी तांकां ह्या सक्रामेंताक जेजू थंय समर्पया आमच्या कुटुंबांत आशांत ती उपजल्या तर जाल्यार त्या संदर्भांचो उदास काडया
समर्पी आमच्या कुटुंबांतली जिणी, कुटुंबांतल्या सर संद्यांक जावं बरो गांवांत वावर करतात, जावं बरो पर गांवांत वावर करतात, दीस रात म्हणले बरी गळोन आसात केवळ आमच्या फुडारा खातीर, बऱ्यापणा खातीर. तांचो तो सॅक्रिफायस अगाध ओडूंक जायना तसलो. तांचो आमी उडास काडया. कुटुंबांतल्या दादल्या स्त्रियांक समर्पया. ज्या कुटुंबांत एकसुरपणान आमी जियेता तर जाल्यार सर्वस आमी देवाक समर्पया. आमी एकसुरीने बगर जेजू म्हजे थंय आसा, त्रिंदाद आमच्या घरांत आसा, पराक्लीत आमगेर आसा म्हणलें तर सत म्हणून जियोंक ती कृपा आमकां लाभोवं दी. आमच्या कुटुंबांतल्या म्हालगड्यांक ते जेजू समर्पया. तांचे जतन घेतल्या. जर आमच्या घरांनी कुटुंबांनी वावराडी आसा तर जाल्यार तांकां तांचो दिसपडतो त्रास जडच्याक ते दड बळ भलायकी कुडीक तशें मती समाधान आमचे वरवीं आमच्या पेल्या वरवीं तांकां तो संतोष तो वावर करचें स्वतंत्र ती धादोसकाय तांकां मेळोवन दी म्हूण मागया. आमच्या कुटुंबांत पिडेस्त आसात जावंक पुरो. आमच्या कुटुंबांत हांतोळणारा सोंग जावंक पुरो. सान लोरेन्सा मारिफात जेजूच्या सक्रामेंतांत आसच्या जेजू थंय समर्पया. जेजून सांगची ती उतरां, तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो, ही आमची जावं देत. आमच्या घरांत हांतोळणार आसल्या पिडेस्तांक, ह्या वळव कश्टांत गांठी दुखी इतर दुखेनी आसच्या भाऊ भयणींक हिंच उतरां प्राप्त जावं देत. तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो, तो भावार्थ सांडिनासतना जियोंक ती कृपा मेळोवन दी म्हूण मागया. जेजू मारिफात तांचे कश्ट सोसूंक बळ बुजावून लाभोवन दी म्हूण मागया. आमच्या कुटुंबांतल्या युवा जनांक समर्पया. क्रिस्ताचे शिकोवणे प्रकार तांणी वाडोवंक आमी जायती युवा जनां हांगासर आसा. क्रिस्ताच्या सवळेंत वाडोवंक ती कृपा आमकां मेळोवन दी म्हूण मागया. पवित्र पुस्तकाचो मोग करूंक तांची मोत उजवाडोवन दी. क्रिस्ताचो उजवाड ती तांच्या बऱ्या कामांनी प्रसारून दीत म्हूण मागया. जर आमच्या कुटुंबांनी युवा जन वायट सवयांक अवलंबीत जाल्यात तर सान लोरेन्साच्या मजतीन सक्रामेंतांतलो जेजू तांकां आपडोवन दी. तांकां थंय तावन त्या वायट सवयेंतान वेगळासार करून बऱ्या शेगुणांनी बरोवन कुटुंबाचो कोरो सत्तीक सांदो जावन जियोवची कृपा तांकां मेळोवन दी म्हूण मागया. जायत्या युवा जनां लेगून तांचे आवय बापूय दुकां गळयते आसात. ती दुकां तांचे गाल उलयतात, तांचे तोंड उलयतात. असलें दीस काबार जावन दी तांच्या कुटुंबांत. कुटुंबांत युवा जन दायज म्हणलें परजळ तांच्या मती फांकोवन दी आनी खऱ्या भावार्थान जियोंक कृपा तांकां लाभोवन दी. आमच्या भुरग्यां पासत आमी मागया. आधुनीक तंत्रज्ञानाक वळख जावन शिकपा थंय निरासक्त दाखोवच्या भुरग्यांक पासत प्रत्येक रितीन मागया. फुडार रचून हाडचो तितलें सोंपें न्हय म्हणलें तांकां खात्र जावं दी.
आवय बापूय जावन आमी आमच्या गमाचो फळ एका भुरग्या फाटल्या लाखांनी आमी आमच्या शिकपा पासत करसिता ताचे मौल्य त्या भुरग्यांक कळोवंक जाय. जेजू आमकां बेसांवांनी भरता, जानवायेन भरता म्हणलें दृढ फातयेनी तांचे थंय उदेल्ले वरवीं ती आळसाय पयस वचोन आसाक ते शिकपा थंय दाखोवंक तांकां कृपा लाभोवन दी म्हण मागया. आमच्या वावराचेर आमी नादर घाल्या, कृषिकां आमी जायते जावन आसा, विविध शाळांनी संस्थांनी आमी वावर करता, ती कृपा आमकां लाभोवन दी म्हण मागया. मागया वयल्या हप्त्यांत हांव सुरजांवच्या पुणशेताचें वार्षिक दबाजीक परब बऱ्या तरान जावंच्याक हांगासर हजारो हजारो लाखांनी भेट दिवच्या लोकांक तो आशीर्वाद मेळोवन दी म्हण मागया. त्या परजेन गल्ली ती आंगवून पंथा पावोवन दी, त्या आंगवून मारिफा तांची फातयेवनी चालोऱ्या सवयर आसतली तो जेजू आशीर्वादांनी बरोवन दी म्हण मागया. मागे आमच्या देशापासून देश रक्तलेल्या सैनिकापासून मागे हांगसर ह्या जाग धार्मीक भाऊ भयणी पासून आमच्या कुटुंबांत हांवनी देव आपोवनी फुलोवन दीत जेजू क्रिस्ताचें बरेंपण सुवार्थ परगट करचे हातेर आमच्या कुटुंबांत उदेन येवन दीत म्हण मागया. विविध रितीचे स्वप्न आमच्या जिणेंत आसात, पूण देव आपोवनेचें सपन आमच्या कुटुंबांत आसूंक जाय म्हणलें उडास्त वरया. एका मयनीन आपल्या पुताची विजा रिन्यू जावच्या पासत मागणें विचारलां, तिचे पासत आमी मागया. एका युवकाची इस्रायलांत विजा सारकी जावच्या पासत आमी मागोंक एक मागण्या विचारलां, त्या पासत मागया. एका भयणीन आपलें नवें योजन सुरू केलां, तें योजन पंथा पावोवंक बऱ्या तरान आनी ती कृपा ती मजत तिणें विचारल्या, त्या मजती पासत आमी मागया. दयाळ बाप्पा हो थोडो वेळ तुजे थंय करसूंक आमकां तुवें आदार दिलाय. ही आमची मागणी तूं दयेन मानून घे. तूं कृपेचो दातार आमकां केन्नाच सांडिनाय. रोमाकारां बरयलें पत्र अध्याय 5 वाक्य 5 आमचो भरवोसो केन्नाच निराश करिना, हें तूं आमकां तवळ तवळ जागोवताय. दराळ मोग आमच्या काळजांनी वतलाय, आमच्या भावार्थ लेगून आमकां प्रतिफळ तूं दिताय. तो भावार्थ सांडिनासतना जियोंक तूं आमकां कृपेन भर. हो थोडो वेळ तुजे मुखार आमी करसिलो आसता, ह्या आमच्या तुवें हो वेळ फावो केल्ल्या गरगां दिता आसतना आमच्या आटाविटे कश्ट नश्ट संकश्ट सर म्हजें उणेंपण सर म्हज्यो गरजो हांव तुज्या पांयां तळी समर्पण दितां. तुज्या आशिर्वादान बर अर्गां तुका तूं जियेत आनी राजवड चलयताय. ससनाच्या ससनाक आमीन. गव्यां गीत येद्या वडा सक्रामेंताक. येद्या वडा सक्रामेंता सस्तांग नामान करूया पूर्वीला त्या रूपा बदला नव्यो रिती आदर्या सगळ्यांच्या पुस्तक क्रिस्या
Tace botibia Zese Bapa Zese Puta Ulasani stutisa Potvi Mahima sesna Eka stalian Hesita Kadogai Spirita Samasam Navarta Amen. Artoya ये देवा विचे सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचा उगडास तुवें आमकां सोडलाय तुझे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगी सारको तुझे कुडीच्या आणि रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आम्ही मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जियेत आनी राज करताय ससनाच्या ससना आमेन. Kana bertau sumia Dinwasi kalsa Ukar marta Cine tamca tuca bici Nedang sumia Ite badi amite Bukting urben tu kana bertau sumia Dinwasi kalsa Ukar marta Cine tamca tuja bicit penyang somyang Kite pati amite Moga tuja somyang angkat tuwe posta Ragnai dae tuja Kalsa monan amka tuwe ikut Thailand Gopan Krista Jesucha Bukti kurben tukana bertau sumia Inwasi kalsa Ukar manta Cine tamca tuca bicit terang sumia Ite pati amiti बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे असो तुमचे सवे असो. मोगाळ जेजू ख्रिस्त थंय मोगाळ भावान आणि भयणीनो सालोरेसच्या मजत मागून ह्या पूर्ण शेतांत आमी एकठांय जाल्या वाचता आज पवित्र सभा एक शुभवर्त परगटणार काल तो याजक जुजे वाजाची परब आचरण करता आमकां करावळी घरांक आनी श्रीलंकांक करावळीचो आपोस्तल म्हणून नांव वाडलेलो हो पात्रांची देख आमी घेवच्याक कृपा आमी मागया ताचे बरी सादी बळीन जावन सुवार्थ पेल्याच्या जिवितांत जावच्याक कृपा आमी मागया आमचे उणेंपण आमी वळखून घेवया आनी पवित्रपणी आमी सुच्या बलिदानांत वंडेली जावच्या खातीर आमकां सामी आयती करया. सगळीं आमी सांगता म्हणया हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसरून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसरून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासत बघेवन सदांच अंकुवार मरी
सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पदकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. Somiyaka Kutta Pristaka Kutta Pristaka Kutta Somiyaka Kutta Somiyaka Kutta. आणि शांती ताजा इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्वेचाराया सर्वपेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिनवासा वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सोमियांची सुख्रिस्ता बाबाच्या एकल्या सुता सोमिया देवा देवाची शेळी तू संसाराचे पावलाय आमची काकुळट तू बापाच्या उच्या बसताय आमचे माने मानून घे तिच्या पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे Jesu Christa Jesu Christa Eklos tu Pavi Eklos tu Ishwar Eklos tu Parameshwar Amen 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 प्रार्थया बापा तुझ्या मुखाच्या उजान पेटून भाग्यवान लोरेस दुर्बळ्यांचे सेवेन विश्वासी रावून आणि रक्त साक्षांचे कष्ट मरण सोसून महिमेवन जावंक पावलो ताच्या मोगा सारको दुर्बळ्यांचो मोग आमच्या काळजांनी वाडय आणि ताच्या पावलांनी चलोवंक आमकां बळ दी आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवर चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सांत पावलान कोरिंथघराक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो नासाक व्हरतले वाटेन चलतल्यांक खुर्सोसो संदेश एक पिशेपण म्हूण दिसता. पूण बाच्यावेक व्हरतले वाटेन चलतल्यांक आमकां तो संदेश देवाची समर्थेची रुजवात. पवित्र पुस्तकी अशें बरोवन आसा जनाऱ्यांची जानवाय हांव नाश करतलो आनी बुदवंतांची बुदवंतकाय हांव व्यर्थ करतलो. बुदवंत आतां खंय आसात, शास्त्री खंय पावल्यात. वाद विवाद करतले
ह्या आमच्या काळाचे विद्वांस खंय गेल्यात? ह्या संवसाराची जानवाय देवान पिशेपण म्हूण करून सोडल्या न्हय. देवान आपले जानवयेन थारायलेले प्रमाणे संवसार आपलेच जानवयेन देवाची वळख धरूंक शकना जालो. देखून आमच्या संदेशाचे पिसाये मुखांतर सतमंतेल्यांनी तारान जोडूंक देवाची खुशी जाली. वय जुदेव कुणा मागतात, ग्रेक जानवाय सोदतात, पूण आमी कुरसयलेल्या क्रिस्ताक परगडता. जुदेवांक तो एक अडकळ आनी हेर जातीच्यांक तो एक पिशेपण. तरी पूण देवान आपयलेल्यांक, जुदेवांक तशें हेर जातीच्यांक क्रिस्तस देवाची सकत आनी देवाची जानवाय. कित्याक जें कितें देवाची पिसाय म्हूण दिसता तें मनशाचे जानवये प्रास उत्तम, आनी जें कितें देवाची अस्कतकाय म्हूण दिसता तें मनशाच्या बळा प्रास बळिश्ट. देवाचें उतर हें. देवाची वडोवकार. सगळ्या संसारात वचून शुभ वार्ता प्रगट करा. सगळ्या संसारार वचून शुभ वार्ता प्रगट करा. सर्वेस्पराक वाखणा सर्लोकानो, ताका नावाडा सर्जनंगानो. सगळ्या संसारार वचून शुभ वार्ता प्रगट करा. बळवंताचो मोग आमचें सासनाक विश्वासी आमचो देव. सगळ्या संसारार वचून शुभ वार्ता प्रगट करा. सगळ्या संसारार वचून शुभ वार्ता प्रगट करा. उभी रावया. Alleluia, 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 Alleluia. येया म्हज्या फाटल्यान म्हणटा सोमी, आनी हांव तुमकां मनशांचे पागी करतलो. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका इसम्या. तेन्ना जुवांक दनबंदेत गेल्या उपरांत जेजू गलिलेयांत येवन देवाची सुवार्ता प्रगट करूंक लागलो. तो म्हणटालो, वेळ भरती जालो, देवाचें राज्य लागीं पावलां, पातकी जिणी बदला आनी बरी खबर सतमाना. गलिलेया सरोवराचे तडीच्यान तो पाशार जाताना सिमांक आनी ताच्या भावा आंद्रेक ताणें देखलें. ते सरोवरांत जाळ उडयताले कित्याक ते पागी जावन आसले. जेजू तांकां म्हणालो, येया म्हज्या फाटल्यान आनी हांव तुमकां मनशांचे पागी करतलो. तक्षणच आपली जाळां सोडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. थंय थावन तिके मुखार वेतस ताका दिसले जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी ताचो भाव जुवांव. ते आपल्या माचव्यार जाळां सामा करताले. तेच घडये ताणें तांकां आपयलें आनी आपल्या बापायक जेबेदेवाक
वावराड्या सांगाता माचवान सांडून ते जेजू फाटल्यान गेले. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. बागी तिची सुवार्ता परगड करतेल्यांची जेजू क्रिस्त थंय मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, एक सुवार्ता परगट कराचे आज फर्स्ट आचरण करता आसतना आमी आयच्या दिसाच्या नव्यानाक सालोरेस मारिफात मजत मागच्याक आमी सांगाता जमल्या. देवाचें मिसांव करच्याक आमकां हर एकल्यांक धाडलेलें आसा. केवल मिसांव परगट करच्याक न्ही, भगार्थाच्या वाव राजांत वाव उरच्याक आमचें हें संवसारीक जिवीत देवाचें राज जावन अनुभव करच्याक आमकां धाडलेलें आसा. तर मिसांव म्हणलो शब्द कसो उक्तडाक येता. मिसांव म्हणलो शब्द लातीन भाशेच्या मिसियो वा मित्तेरे म्हणजे धाडचें म्हणल्या मुळाव्या शब्दांतल्यान आयला. हे मिसांव आमी दैवीक रितीन पळयता तर देवदूतांक धाडचें लुकाच्या वांजेलांत आमी वाचता. विंचलेल्या मनशांक निर्गमन ग्रंथांत वाचता. आपल्या पुताक जेजूक ह्या संवसारीन धाडिल्लें जुवांवच्या वांजेलांत आमी वाचता. आनी पवित्र आत्म्याक जेजून बसावचें धाडचें हांव तुमकां धाडटलो, पवित्र आत्म्याक धाडटलो म्हणचें ती जुवांवच्या वांजेलांत आमी वाचता. तशें देवाचो पूत जेजू आपल्या शिसांक प्रत्येक मिसांवा खातीर धाडचें आसा. शिसांनी थोड्या शिसांव विंचून काडून तांकां जबाबदारी दिवची, मिसांवाक धाडचें आमी धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांत वाचता. समुदायांनी हेरांक धाडच्यांत कोरिंत घरांत आमी वाचता. अशें जायत्या रितीन मिसांवाक धाडचे खातीर एका व्यक्तीन आनी एकल्या धाडचे विशयान पवित्र पुस्तकांच बरोवन आसा. आनी त्याच प्रमाणे पवित्रान मागचे वरवीं म्हाका आनी तुका खऱ्या मिसांवा खातीर आमकां विंचून काडलां, हें खरें. आनी ह्या मिसांव म्हणल्या शब्दांत 5 संगती आटापून आसात. पयलें धाडटलो, धाडुल्लो मनीस, कित्याक धाडलें, धाडुल्लो जागो आनी धाडुल्ल्याचें फलितांश. जर पवित्र पुस्तक उक्तावन करून पळयली तर जाल्यार हें सगळें आमकां दिसूंक वता. धाडुल्लो देव, धाडुल्लो व्यक्ती जावं बरो अब्राहाम दाखल्या घेवचें तर जाल्यार कित्याक धाडलें, बसयल्ल्या लोकांक विंचून काडलेल्या परजे बसयल्ल्या गांवाक धाडच्या खातीर. धाडुल्लो जागो खंयसर धाडलें आनी धाडल्ल्याचें फलितांश कितें, हे 5 संगती एका मिसांवांत आटापून आसतात. आनी ह्यो केवळ पवित्र पुस्तकांतल्या व्यक्तींक मात्र न्ही, बगार म्हाका आनी तुका आमी धाडल्ले देखून ह्यो लक्ती जातात. म्हाका कोणें धाडलां, कित्याक धाडलां आनी खंयसर धाडलां आनी हांवें निमाणें फलितांश जोडचें कितें, हें आटापून आसूंक जाय. जेजूच्या मिसांवान सयत हें दिसून येता. क्रिस्ताचें मिसांव आत्मीक वा सामाजीक रितीन बरयल्लें जाल्लें देखून आत्मीक रितीन देवाक महिमा पाठोवचें आनी म्हज्या मिसांवांत जेजू परगट करचें, तशेंच सामाजीक रितीन समाजाचें बरेंपण आशेवचें, हो म्हज्या मिसांवाचो ध्येय जावंक जाय. तवळ मात्र हांवें सांगयता बागी ती जिणी सुवार्ता परगट करतेल्यांची. मिसांवाचो आरंभ खंय जालो. इस्रायल पर्जा पवित्र पुस्तकाच्या प्रेरणांत सांगचें तर जाल्यार इस्रायल पर्जा राष्ट्राचो उजवाड जावंक पावल्लो. देवान इस्रायल पर्जेक आपल्या मिसांवा खातीर विंचता. मोइजे मुखांतर इस्रायल पर्जे सांगली ती उतरां, कित्याक तुमी सर्वेस्पराक समर्पिल्ली पर्जा आपली खाश पर्जा जावचे खातीर सर्वेस्परान तुमकां संवसाराच्या सर पर्जा मदली विंचली. मोगाळ भावान आनी भयणीनो, आमी सर्वेस्परान विंचून काडलेली पर्जा, संवसाराच्या सर पर्जा मदली आमकां विशेष एक स्थानमान आसा. त्या खातीर ह्या रिसेंट व्हॉट्सअप आनी व्हिडिओ पळोवंक पुरो. एक समगळान सांगलें उतरां, एक फिल्म एक्टरान सांगलें उतरां, क्रिस्तांव लोक चारिटेक नांवाडलेलो लोक, तांणी बरेंपण केल्लेलें जावन आसा. तांणी जावंक पुरो आस्पत्र्या मुखांत शिकपा शेतान दिल्ली सेवा पळयत आसतना
तांचे थंय कितें बरेंपण मेळ जें आसलें तें येदोळूच मेळोन जालां म्हणली समगळाची उतरां आनी तशेंच एका फिल्म एक्टराची उतरां ह्या दिसांनी वॉट्सॅपान वाडचें तो व्हिडिओ आमी पळयला जावंक पुरो आनी अशें आसतना आमी प्रत्येक रितीन विंचून काडलेली आनी मात्र न्ही आमकां सर परसां मदली विंचून काडलेली म्हणून उरिल्ल्या धर्म भावा भयणी म्हणजे क्रिस्तांव भाव भयणींनी आमचे विशयांत सांगता आसतना ह्या क्रिस्तांवपणा विशीं सांगता आसतना आमी खऱ्यान विंचून काडलेली म्हण आमी दृढ थंयसर दृढपण आमकां पळोवंक मेळटा आनी मात्र न्ही आमच्या मिसांवाचो उल्लेख जायत्यांनी केल्लोय आमकां थंयसर अनुभव करूंक मेळटा त्या मार्फत इस्रायल परस आपल्या उतरां करण्या जिने सुये आनी सेवेद्वारे देवाचे हाजीरपण हेरांनी भोगच्याक देव आशेता तशेंच आमचे तावनी देव पेल्याच्या गरजे पावचे सेवेद्वारे सुवार्थ परगट करचे आमकां पळोवंक देव आमचे तावनी आशेता आनी तो वळ मात्र आमकां सांगता बागी ती जिने सुवार्था परगट करतेल्यांची जेजू क्रिस्त जावन आसा आमच्या मिसांवाचें केंद्र आमी आस्वार्थ आमी वाचली जेजून कोणाक विंचून काडलें गे म्हणलें आमी समजल्या कितलेशें सांग विंचून काडलें 400 सांग ताणें आपयलें 2 शीस कितें करनासलें जाळ उडोवनासलें आनी 2 शीस कितें करनासलें जाळां सामा करनासलें असो संदेश इतलोच जाळ उडोवनासलें म्हूण सांगल्यार ते दर्यांत आसले म्हणजे दर्यो थंड आसलो समाधान नासलो सुशेग आसलो जेन्ना दर्यो थंड आसतना मात्र जे कोण मासली पाकतेले दर्याक देंवतात नांतर जाल्यार देवानांत कित्याक आपल्या जिवाक बादाक येता त्याच प्रमाणे जाळां सामा करनासलें म्हळ्यार अर्थ कितें म्हणजे दर्यो उसांबळ आसलो दर्यो शांत नासलो दर्यो रागार जाल्लो ह्या मासली धरूंक ह्या पागूंक तो आईन वेळ न्हय आसलो वेळ आनी त्या पासत जेन्ना आमी ह्या संवसारांत जिने साल समकत आसतना जिने वाट समकोन वता आसतना आमच्या जिनेंत ती जिने दर्यो उसांबळ जाल्लोय घडीत आसात समाधान संतोष आसलोय घडीत आसात आमच्या जिविताची वाट केवळ समाधाट न्ही उबार दोरे दोंगर पर्वत आमी सोडोवंक आसा आमी कांटे कुंटे मस्तून मुखार वचोवंक आसा देव तो वळूस आपयता देव तो वळूस आपयता जेन्ना आमच्या जिनेंत जिनेची लारां आमचेर मारता आसतना आमी एका बगलेर रावन वगी बसचें न्ही बगार तो संदर्भ तो बरवसो परत सारको जातलो म्हणलो तो बरवसो आमच्या काळजांत दृढ जावंक जाय हांगासर दोगशीक माचव्यार बसोन झाडां सामा करतले म्हळ्यार ते बरवसो नासले फाल्यां म्हणी दर्यो खंडीत जावन शांत जातलो तो वळ आमी परत आमच्या कामाक वचोवंक आसा दर्या देवोंक आसा तो वळ पर्यंत आमचें जें कितें तयारी करूंक आसा तें करूंक जाय आनी त्याच प्रमाणे आमी हांगासर आमचे जिणे समकां जियेत आसतना आमी खरी सुवार्थेची हातेरां जाता आसतना आमी त्या पवित्र पुस्तक लाबदोन जियोवची परज जा आमी त्या संत भक्तांचे प्रेरान जोडची परज जा आमी त्या संत भक्ताची मज जोडची परज जा आमी बरवसो सांडूंक नजो फाल्यां सारकें जाता म्हणल्यार तो बरवसो आमचो जावंक जाय मिसांवाचो उद्देश मोगा सेवेचो संदेश देवाचे मिसांव केवळ उतरांनी न्ही बगार करण्यांनी म्हणजे माया मोगाच्या सेवे मारिफात आनी दान धर्म सवे जेजूचो मोगा संदेश पासारच्यांत आटापला आनी हाका जोगतो साक्ष आमचो पात्रोनो सान लॉरेस तो ताणें आस्त बसताची कळबडदरी आसल्यारी ताणें दुबळ्या लोकांक म्हजी आस्त म्हूण ताणें मानून घेतलें तें ताचे कडेन कितें आसलें तें ताणें दुबळ्या धाकट्यांक विकल्लें आनी हाचे वरवीं तो शुभ अर्थ परगटणार देवाचें उतर परगटतलो न्ही बगार तोच एक देवाचें उतर जाता करण्यांनी शुभ अर्थ परगट करता आनी जें पवित्र सभास आस्त म्हणलें उखलून दाखयता सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या मनान सगळ्या तुज्या सक्तीन आनी तुज्या सगळ्या मनान सर्वेस्परा देवाचो मोग कर तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर हो उतरांचो अनुभव आमकां जावनचो जेन्ना आमी सेवे मारिफात शुभ अर्थ परगट केल्ले तवळ मात्र सुवार्ता प्रसार करतेली सर्वे बागी ती कित्याक बागी तांकां देवान प्रत्येक जावन विंचलां साबारांक आपोवन थोड्यांक विंचता तुमी म्हाका विंचूंक ना
हांवें तुमकां विंचल्यांत तुमी भायर सरून वचून फळ दी जाय म्हणटा जेजू आमकां फळ होगडावच्याक न्ही बगार जोडच्याक आमकां विंचल्लें जावन आसा. ती देवाचेंच काम करतात. जोन सुवार्थ परगट करता ते देवाचें काम करतात. आदी मागा प्रत्रियार्कां प्रवाद्यां आपोस्तलां आनी आपल्या पुता मार्फत केल्लो वावर आज ही सुवार्थ प्रसारकां करतात. पापा जुआंव पावलो दुसरो म्हणटा जेजू क्रिस्तचें वोंट आनी जीब सुवार्थ परगटणार जातात म्हणटा. आनी त्या खातीर असलें भाग पवित्रान घेवचे मार्फत म्हाका आनी तुका मेळ्ळेलें आसा. एक याजक, एक प्रवादी, एक राय जावन ते तितोडे मिसांव क्रिस्ताचें म्हाका आनी तुका करूंक आपोवणें आसा. शुभ वार्ता परगट करची मनशां ती संपूर्ण देवाचेर पातयेन जिवोवची मनशां जेजून मिसांवाक धरतना चिरी जावं बुती जावं घेवंक नजो म्हूण शिकयल्लें. कित्याक सुवार्थ प्रसार करतल्यांनी देवाचेर पातयेवंक जाय. जर एक व्यक्ती देवाचेर पातयेता तो व्यक्ती मात्र आनी एकल्या बुजवून दिवंक शकता. जो व्यक्ती देवाचेर संपूर्ण होंदोवन जिवंक शकता तो मात्र संतोषान जिवंक शकता. जो एकलो व्यक्ती देवाचेर पातयेनी दवरूंक शकता आनी एकल्या की देवाचेर पातयेनी दवरूंक तो प्रेरण दिवंक शकता. त्या खातीर आमी संवसाराची न्ही बगार आमी भासायल्ल्या गांवाक पयणारी जावन आसाव, यात्रेक पयणारी जावन आसाव. जेरेमिया प्रवादी देवाचेर पातयेल्ल्यांक व्हडा देगेच्या 5व्या फळा भरीत रुखाक आनी संवसारी संगतीचेर पातयेवन जियेल्ल्यांक मरुभुमींत वाडच्या सुक्या रुखाक सरी करता. आमचें जिवीत खंयच्या जाग्यार रोयलेल्या रुखा बरी जालां. जेजू खातीर दोगदोनी भोगतली मनशां सुवार्थ परगट करची मनशां आपल्या दोंगरा वयल्या प्रसंगांत ही बरी खबर जेजू स्पश्ट करता. सुवार्थ परगटतेल्यांक दोगदोनी बांदून दवरलेली बुती म्हणटा आनी वायट खबर बरयल्ल्या कडेन बरी खबर प्रसार करतना काळोख राज करचे कडेन उजवाड प्रसार करतना सभारांक दुखता तांचे वायट चिंतपाचे वाटेक हे आडखळ जातात देखून तांकां नास करूंक दोगदोनी आरंभ जाता. असली दोगदोनी भक्तल्यांक सरकार इनाम आसतलें म्हूण जेजू म्हणटा. पुर्वजांनी असलीच दोगदोनी अनुभव केल्या. तुमकांय तीच दोगदोनी अनुभव करून भोगली जाल्यार तुमी भागी म्हणटा 8 भागींचें वाचप मातेवाच्या वांजेलांत. मोगाळ भवन आनी भयणीनो आमच्या समाजेंत आमी तिरावणेचो संक्रामेंत घेता आसतना तिरावणी क्रिस्त म्हणजे पवित्रत्म्या घेवनचो एकच उद्देश गरज पडल्यार पवित्र सभेक आनी सताक रगसयत व्हरूंक आमी तयार आसा म्हणची एक कबलात थंयसर आमी वचता. त्या खातीर ती कबलात आमी फुडें जिवितांत रुता करून दाखोवंक आमी धैर्य घेवंक जाय. सुवार्थ परगट करची व्यक्ती देवाच्या राजा खातीर त्याग सॅक्रिफायस आनी सर्गाचें इनाम आपणावंक साध्य करता. कोण म्हजे खातीर आस्तबादीक भुंयबाट सांडटा ताका 100 वांट्यांनी ताचो फायदो लाभतलो मातेवाच्या वांजेलांत लेखलां. सगळो संवसार जिखोन आत्मोंच होगडायलो तर कितें उपकारता म्हणलें मातेवाच्या वांजेलांत आमी वाचता. पूण आत्मो सांबाळून संवसार होगडायल्यार सर्गाक रिगोवंक सलीस जाता. संत भक्तांनी हें सगळें सांडून सुवार्थ प्रसार केली. आज तेंच मिसांव म्हजें आनी तुजें. सुवार्थ प्रसार करतेली हेरां खातीर जियेतात आपणा खातीर न्ही. हेरांनी जेजू सरशीन ये जय बाचावी जोडी जय म्हूण एकच त्या सुवार्थ परगटणारांची आशा. जशें एक फूल आपणा खातीर फुलाना वात आपणा खातीर जळना तशें क्रिस्तांव म्हणलो एक व्यक्ती क्रिस्त आनी हांव सांगाता जियेता आसतना तो आपणा खातीर न्ही बगर क्रिस्त खातीर हांव जियेता या मरता जाल्यार क्रिस्ता खातीर म्हणटा सांत पावल. आनी त्या खातीर पेल्या पासो तो जियेता. पेल्या खातीर करसिल्ली जिणी खरीच फायद्याची जावंक पावता. जुजय वाज हिस्स जिणी जियेल्लो एक व्यक्ती आम्हा सर्वांक तो प्रेरण ताची सुवार्थ प्रसाराची उर्बा आमचे थंय उदेवून दी. आमी सुवार्थ प्रसाराची हातेरां जावया. आमच्या जिणेंत देवाचें काम करचें पासत आमची जिणी समर्पण दिवया. आमच्या भुरग्यां बाळांक असली सेवा करूंक देव आपोवन दी म्हणून मागया.
सुवार्थ प्रसार करतेल्याद्वारे आज सगळ्या संवसाराक जेजूची बरी खबर प्रगट जाल्या. फाल्यां ती प्रगट करूंक जाय आनी की चड आनी चड बळान ती प्रसार जावंक जाय. त्या पासत ह्या मिसाच्या बलिदानान आमी खरे सुवार्थ प्रगटणार जावच्या कृपा जोन घेवया. मुगाळ बाबा बहिणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मना कडेन महिमेक आमच्या नित्या पवित्रच्या आदाबाक सिरस्पर मानून घे. पेतेच्या बापा तुझ्या पुतान धरलेली जिविताची वाट आपली करून भगेवन लोरेस जमनीत वंपलेल्या गोवाच्या कणापरी आपल्या जीवाची ह्या संवसारांत पर्वा करिनासतना रक्त साक्षाच्या मरणा वरवीं महिमेवन जालो आनी पवित्र सभेक सुबाम पेक दिवंक पावलो. ह्या समानान आमी संवसाराचे सर्वने पासून आमचे जिवीत आतां तुका भेटोवन दिता. जेजू क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर काळी आनी सर्वते जेजू क्रिस्त आमच्या सौम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नीती सनी आमच्या फायद्यासो. भाग्यवान लोरेस तुझ्या रक्त साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपले रगत व्हरून तुजी विचित पदवी दाखयली. हे परी तुका साक्षी दिवच्या आमकां तूं घट करताय आनी अशें आमच्या सत्कायेन क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं तुजें बळ सांपर नायेन परजळटा. देखून सर्गींच्या देवदूता संगाती आमी प्रितोमे निरंतरे संतोषान तुजी स्तुती हे गायता. दरबारांचो सर्वेस्पर सरानी संसार भरा तुझ्या वैभवान सरी तुझे सर्गी तुझे सर्गी तुझे सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय. सर्गी तुझे सर्गी तुझे सर्गी तुझे
राज बापा करूस तू पवित्र तुमच सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्रत्म्या दडून ही दिनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरण सुसंगेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुम्ही समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची जेवण जतसतने काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुम्ही समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणी कराराचें हें रगत पातकांच्या बक्षांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारवतले हे म्हज्या उगडासाक करात बावार्थ सोगोट परगटोया Jesu melo Jesu जीवन झाला Jesu जीवन झाला बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवंतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रथमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसिस आमच्या भगवान बापा जराल्ड आयझॅक आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जीवंतपणाचो बरवसो धरून मरण पावले आमच्या भाव भयणीची काकूट कर तांकां आनी ज्येश्ठ गतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ फळोवंक फावो कर आम समेस्त जी दया कर म्हूण आमी मागता अंकवार मरी देवाची माय तिचो पती भाग्यवंत जुजे भाग्यवंत लॉरेस भाग्यवंत जुजे वास भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सर्व भक्तां बराबर सस्ताच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणाक सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या ससना आमेन आमच्या सडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणे सांगता मनोव्या आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पथकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय
आणि महिमा तुझी सस्ताच्या सस्ता सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या अदंतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेता आनी राजवर चलयताय ससनाच्या ससनाक सम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसो एकामेकाक शांती दिवया संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दे ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाका पावणेला बल्ली आमी समेस्त निजाकी सुभागी तुवें म्हजे भितरचे म्हाका पावना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली मुकिलामी आयल्या तुझे कानी आमकां सगी सोदी सोम्या आमकां आयच्या दिसा यात्रिकोमी ससावनासा बसयल्या गावा पयान करता तुझ्या आदारान पातिता तुझी ससाय यात्रिकामी ससावनासा बसयल्या गावा पयान करता तुझ्या आदारार पातिता तुझी ससाय Poston servon gelia asta la păi shanti ata yatrikomi sălzaunasa basăilea gawa păian cărta tuja adarar patita ससाय यात्रिकामी ससावनासा बसयल्या गावा पयान करता तुझ्या आदारार पातिता तुझी ससाय Sumia Sega moja kasa Din washi moji wakatu zoba
मोच्या कारसा सगी दरबार साडून संसार आयलोय देखून तुका सोमिया सर्व आमची सगळं केली देखून तुका सोमिया गानिता तुका सोमिया सगळ्या मोच्या दिन माशी मोन मोचे उपकार तुझो बाळ बोला बोला आनंदा गानिता तुका सोमिया सगळ्या मोच्या प्रार्थूया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, आमी घेतल्या प्रिती मोगाच्या जेवणा वरवीं भगवान लोरेसाच्या काळजा बरी आमची काळजां आमच्या दुर्बळ भावा भयणीच्या कश्टांक आनी हाल उपाद्र्यांक उगड आनी तांच्या गरजांक पावोवंक आमचे हात पांय सुटसुटीत कर. गरिबांचे आनी अनेक भक्तिल्यांचे हक्क राखूंक आमकां जागृत कर आनी ह्या हक्का पासत कश्ट मरण लेगून सोसूंक आमकां तयार कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा आपलो आशीर्वाद घालो. गच्या भाव भयणीनो, आयच्या ह्या मिसाचे प्रधान याजक जावन मिसाचें बलिदान आमचे खातीर भेटयिल्ल्या मानदीक बाप प्रवीण लियो डिसोजा, सहाय्यक पिरगज याजक उडपी मदर ऑफ सॉरोस चर्च हांकां तुमच्या नांवी खूब आभार मानून घेता. देव बरें करूं म्हणटा. तेर्साची लितुर्जीची जबाबदारी घेतिल्ल्या लितुर्जी समितीक देव बरें करूं. प्रवीण लियो लागीं मानाचे वाती वाणच्या खातीर परत तुमच्या लागीं विनंती आसा. जेवणाची मंडळ सकल पदवेदारा बापा, आमी तुका अर्गां दिता. ह्या पवित्र तळार सांत लोर्साच्या मानाक भेटयलेले तांचे मुर्दोम जावं पिर्जन जावं जेवणाची वंतिके आनी प्रायोजक जावन तांणी देणगी दिल्या. देव तुम जावन आसाय व्हरतो देव सांत लोरेसा मरिफात तांचेर आशिर्वादां घाल. तांकां जाय अशी कृपा भलायकी सबस्काय लाभय. ह्या वातीचो उजवाड तांच्या घरांत तांच्या कुटुंबांत आशिर्वाद जावं दी. उजवाड फांको दी. तांचे कस संकश परिहार जावं दी. दिसपडतो ग्रास तांकां मेळोंक क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आतां नांवां पयल्यानी मुखार येवचें आनी प्रधान याजका लागीं मानाच्यो वाती स्विकार करच्यो. जेवणाक वंतिके दिल्ल्यांची नांवां: रोशन कॅस्टलिनो मुदरंगडी, रोशन कॅस्टलिनो मुदरंगडी, रेनॉन मिनेजेस बंटवाळ, रेनॉन मिनेजेस बंटवाळ, विलियम डिसोजा चर्च बी, विलियम डिसोजा चर्च बी, नताशा लॉयस्टन लसरादो पुत्तूर, नताशा लॉयस्टन लसरादो पुत्तूर, आयडा शेट्ये मुंबई, आयडा शेट्ये मुंबई, जॉन रेबेल्लो मुंबई, जॉन रेबेल्लो मुंबई, मगदलिनो मेदार स्विट्झर्लंड, मगदलिनो मेदार स्विट्झर्लंड, रोशन एंड अनिता कॅस्टलिनो फेर्नाल, रोशन एंड अनिता कॅस्टलिनो फेर्नाल, सेलेस्टिन रिचर्ड आळवा मूडबेळ्ळे, सेलेस्टिन रिचर्ड आळवा मूडबेळ्ळे, पॅट्रिक शरल प्रिशल क्वाड्रस शिरवा, पॅट्रिक शरल प्रिशल क्वाड्रस शिरवा, रोनाल्ड जेसन काब्राल बेलमंड, रोनाल्ड जेसन काब्राल बेलमंड, स्टीफन डिसोजा मुंबई, स्टीफन डिसोजा मुंबई. आज जेवणाक स्वीट्स म्हणजे होळगे दिल्यात, स्पॉन्सर केला रायन अँड एल्विटा दांती पेर्नाल, रायन अँड एल्विटा दांती पेर्नाल.
आयची पिरचेंत जिम एंडरसन एंड सियाना मिया मूडबेळे. जिम एंडरसन एंड सियाना मिया मूडबेळे. आयची मुर्दोमो स्टेफन जानवी डिसोजा उडुपी. स्टेफन जानवी डिसोजा उडुपी. लीना पिंटो अजयकार. लीना पिंटो अजयकार. जर कोणाची नांवां सोडून गेल्यानंतर तांणी ह्यो नोवाती स्विकार करीत. परत तुमच्या गामाऱ्याक फाल्यां तावन 9 आराम जाता. 9 वरार उबे रावया. 9 गीत गावया. सौम्याची स्तुती करिया बुकान पेज नंबर 163 163. Noresa amcher tuji dish gal deva kanan महिमा दी Jiam tu favor Bhagwan Noresa amcher tuji dish gal deva kanan महिमा दी jiam tu favor. Sant Lorenzo 9 मागणी. हे जायते वन मारतीरा San Lorenzo. तरण्या प्रारस बावडता खातीर कठीण कस संजीव दिल्या. आयकमचे घालते मागणे वरत्या पातळेन आमी तुजे सरशी आयल्या. ज्यो बाबा आरतीर बरवसो देवासो निमच्या पेलासो मोग आमकां जोड दी. आमच्या अभ्यासा सरी जावन निश्काळपण आमचे देह परजळ शेंक. आमच्या सरात्मेक आनी संवसरी वडिलांतय कालतेपण आमी दाखय शेंक. दुबळ्या धाकट्यांक पिडे शिडेन कश्टान वारांत आशिल्ल्यांक आमच्या संद्रापा प्रमाणे आमी पावा शेंक. अनबवडत्यांक आनी बावडतां शेळिल्ल्यांक सर्गीचो उजवाड आनी देवाची वळख मेळा शीक. तुज्या बळादेक मजतीन देवाचे राव संवसारार विस्तारून दी. आमच्या कुडयेंतमेच्या सर गरजांक आमकां पाव प्रत्येक जावन. सबार जाणां विविध उपकार मेळिल्ल्या पासत अर्घां दितात. काजराचें कार्य बऱ्यान चल्ल्याक. इस्रायल तावन पाटी बऱ्यान गांवांक पावल्याक. जागेचे समस्ये परिहार जाल्ल्याक. कोर्ट केस इत्यार चल्ल्याक. परीक्षेन पास जाल्ल्याक. बरो जिणये संगती फावो केल्ल्याक. कॅन्सर पिडा गुण जाल्ल्याक. बरें कुटाम फावो केल्ल्याक. बरी भलायकी लाभिल्ल्याक. सर्वायटा विघ्नान ते राखून व्हेल्ल्याक. घरची हर एक कार्य बऱ्यान जाल्ल्या खातीर अर्घां दितात. मेळिल्ल्या सौर उपकारां खातीर अर्घां दिवया. देवा तुझी स्तुती करता. देवा तुझो मोग करता. देवा तुझी स्तुती करता. देवा तुझो मोग करता. असो जीव आस्ता पर्या तुझ्या रजात पावता पर्या. म्हजो जीव आस्ता पर्या तुझ्या रजात पावता पर्या. सोमिया तुझ्या रजात पावता पर्या. सोमिया तुझ्या रजात पावता पर्या. सांत लोरेन्सो मार्फत आमची सर्व त्या सवां आमी देवा भेटोवया. 40 जाणांक बरी सैरीक मेळोंक. 130 आनी 9 जाणांक बरी भलायकी मेळोंक. 60 आनी 5 कुटुंबांक समाधान लाभोंक. 20 आनी 6 जोड्यांक भुरग्यांचे देणे लाभोंक. 20 आनी 9 भुरग्यांक बरी शिकोवंक कृपा मेळोंक. 19 भुरग्यांक परीक्षेंत पास जावंक. 10 जाणांक विजा मेळोंक. 16 भुरग्यांक शिकिल्ले मोतींत उरोवंक. 12 भुरग्यांचे हट ट्राक सोडूंक. 9 भुरग्यांक वडिलांनी विधेय जावंक. 7 भुरग्यांनी मोबायलांत सुटका जोडूंक. 40 आनी 6 जाणांक बरें काम मेळोंक. 22 जाणांक घराचो जागो बऱ्या मोला विकून वचोंक. 14 जाणांक वायट चिन्नांत सुटका मेळोंक. 16 जाणांच्या मोतीक समाधान मेळोंक. 9 जाणांनी वायट सवय सोडूंक. 15 जाणांक काजराचें कार्य बऱ्यान जावंक. 5 कुटुंबांनी मागण्याचो स्पिरीट मेळोंक. 10 जोड्यांची काजराची जिणी बरी जावंक. 13 जाणांनी चिंतिल्लें काम बऱ्यान जावंक. 8 जाणांचे बिझनेस बरें जावंक. कृषी बरी जावंक. 15 जाणांचे जाग्याचे समस्ये परिहार जावंक. 11 जाणांक रीण फारीक करूंक मजत मेळोंक. 13 जाणांक बरो घर जागो फावो जावंक. 9 जाणांक दिल्ले पयशे पाटी मेळोंक.
4 जाणांचे चोरी जाल्ले भांगार फाटी मेळोंक, 18 जाणांक कामांत भद्रती मेळोंक, 18 जाणांक एकनी जाणांचे पॉयंट बऱ्यान जावंक, 13 जाणांक बरो फुडार मेळोंक, 17 जाणांक आमाल पिवण येता सुटका लाभोंक, एकल्याक रिहॅबिलिटेशन आसा ताका संपूर्ण तरान सुटका मेळोंक, 8 जाणांची कोर्ट केस बऱ्यान इत्यार्थ जावंक, मन जातींक आयिल्ली पिडा गूण जावंक, 8 जाणांनी हातीन धरिल्लें काम बऱ्यान जावंक, बोरवेलांत बरें उदक मेळोंक, 25 जाणांची शेळ ताप कोंकलीक गूण जावंक, 30 आनी 9 जाणांची हातापांयची दूख गूण जावंक, 22 जाणांची सर कुडीची पिडा गूण जावंक, 24 जाणांक BP शुगर कोलेस्ट्रॉल नॉर्मल जावंक, 9 जाणांची किडनी पिडा, 16 जाणांची एलर्जीक पिडा, 7 जाणांची कॅन्सर पिडा, तेगांची मुलावेदी पिडा, पिड्स पिडा, 14 जाणांची शिरांची पिडा गूण जावंक, 9 जाणांक दोळ्यांची दिश्ट पाटी मेळोंक, 7 जाणांच्या पांयांतले किळे नापयस जावंक, 10 जाणांची पाट दूख, 8 जाणांची हार्टाची पिडा, 6 जाणांची मायग्रेन, 5 जाणांची लिव्हराची पिडा, 8 जाणांची पायल्स पिडा, 7 जाणांची गॅस्ट्रीक पिडा गूण जावंक, 7 जाणांची डिलिव्हरी बऱ्यान जावंक, 5 जाणांचो मेडिकल रिपोर्ट नॉर्मल येवंक, 10 जाणांचें ऑपरेशन बऱ्यान जावंक, 6 जाणांची उस्मत, 7 जाणांची मोतीची पिडा, तेगांची गोमटी दूख, 8 जाणांचो कान दूख, ताळो दूख गूण जावच्याक, चोरी जाल्ले मोबायल पाटी मेळोंक, 12 जाणांचे माथ्याचे केस चडचे रावंक, 9 जाणांचे भिरांत कावजणी पयस जावंक, केसोळी सामकुळांना पयस जावंक, भुरग्याची केस दोवे जावचे रावंक मागतात. प्रत्येक त्या पासून 2 भुरग्यांची ADHD समस्या पर्याय जावंक, एका भुरग्याच्या उजव्या हाताक बोळ मेळोंक, एकल्याक बरी सैरीक मेळोंक, 7 वर्साच्या भुरग्याक बरी भलायकी मेळोंक, एका भावाची विजा रिन्यूवल जावंक, एका भयणीचे इंटरव्यून पास जावंक, एका भावाचे बँगलोर हॉस्पिटलांत जावंक आसचे कॅन्सर पिडेचे ट्रिटमेंट बऱ्यान जावंक, ताका बरी भलायकी मेळचे पासत मागतात. आमा समेस्तांच्या त्या पासत माग्या. ಈ ಪವಿತ್ರ ಜಾಗದಲ್ಲಿ ಪವಿತ್ರ ಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ ಬಂದಂತಹ ಎಲ್ಲ ಭಕ್ತಾದಿಗಳಿಗೋಸ್ಕರ ನಾವು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸೋಣ. ಕಾರ್ಲ ದೇವರ ಅನುಗ್ರಹದ ಮೂಲಕ ಸಂತ ಲೋರೆನ್ಸರ ಮಧ್ಯಸ್ಥಿಕೆಯ ಭಿನ್ನಹದ ಮೂಲಕ ಎಲ್ಲ ಲೋಪದೋಷಗಳು ಪರಿಹಾರವಾಗಲಿ, ಕೌಟುಂಬಿಕ ಸಮಸ್ಯೆಗಳು ಪರಿಹಾರವಾಗಲಿ, ರೋಗ ರುಜಿನಗಳು ಗುಣವಾಗಲಿ, ಎಲ್ಲ ರೀತಿಯ ತೊಂದರೆಗಳು ಪರಿಹಾರವಾಗಲಿ, ದುಷ್ಟ ಶಕ್ತಿಗಳಿಂದ ವಕ್ರ ದೃಷ್ಟಿಗಳಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆಯಾಗಲಿ, ಈ ಪವಿತ್ರ ಜಾಗದ ಸಮಸ್ಯೆಗಳು ಪರಿಹಾರವಾಗಲಿ, ಈ ಪವಿತ್ರ ಜಾಗದ ಎಲ್ಲ ಸರ್ಕಾರಕ್ಕೆ ಕೊಟ್ಟಂತಹ ದಸ್ತಾವೇಜುಗಳು ಬೇಗನೆ ಪರಿಹಾರವಾಗಿ ಈ ಜಾಗವು ಸಂತ ಲೋರೆನ್ಸರ ಅಧೀನಕ್ಕೆ ಒಳಪಟ್ಟು ಬರಬೇಕಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸೋಣ. ನಮ್ಮ ಎಲ್ಲ ಸಮಸ್ಯೆಗಳಿಗೋಸ್ಕರ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುವಾಗ फेस्त बऱ्या तरान जावं, फाल्यां तवणसलचें नोवें बऱ्या तरान जावं, सगळीं आमची कार्य बऱ्या तरान जावं, देवाच्या कृपेन मरयेच्या हजरपणान गियादमेच्या मजतीन सांत लोर्साच्या मजतीन सगळीं यशस्वी जावच्या खातीर देवाक वर्ती महिमा मेळच्या खातीर आमी मागया. आमा समेस्तचे तेचो बसोत इराद्या बसोत गरजा बसोत आमी मागया. ಸಂತ ಲೋರೆನ್ಸರು ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲಿ. ನಮ್ಮ ಎಲ್ಲ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಗಳನ್ನು ದೇವರ ಸಮ್ಮುಖದಲ್ಲಿ ಪಾದದಲ್ಲಿ ಸಾನ್ನಿಧ್ಯದಲ್ಲಿ ಇಡುವಂತಾಗಲೆಂದು ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸೋಣ. ನಾನಿನ್ನ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವ, ನಾನಿನ್ನ ರಕ್ಷಿಸಿದ ದೇವ, ನಾನಿನ್ನ ಹಾದಿಯಲ್ಲಿ ತರಬಿಡಿದು ನಡೆಸುವ ಎಂದೆಂದು ಜೀವಿಸುವ ದೇವ, ನಾನಿನ್ನ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವ, ನಾನಿನ್ನ ರಕ್ಷಿಸಿದ ದೇವ, ನಾನಿನ್ನ ಹಾದಿಯಲ್ಲಿ ಕರಬಿಡಿದು ನಡೆಸುವ ಎಂದೆಂದು ಜೀವಿಸುವ ದೇವ. ಹೆದರದಿರು ಮಗಳೇ ಮಗಳೇ, ನಾನಿನ್ನ ತಾಯಿರೇನೋ, ಅಂಜದಿರು ಓ ಎಂದ ದೇವ, ನೀ ನನ್ನ ಜೊತೆ ಇರುವೆ. शेकी बावर त्या प्रमाणे बरी क्रिस्तांवांची निचयोन बागी मरण मरण सर्गा तुझे संगता ससनाक देवा गोळसूंचे बाग आमकां समेस्तांक फावो कर. आमेन.
आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपतो ग्रास आमकां दी आनी आमची सुकलेली आमची ता तशें आमची बदकां बगोस आमकां दावळेंत पडूं दिनाका पूण वयल्यान दितू आमकां निवळ सांगतरेस मार्तिराम पासो तुवें नाती कर क्रिस्ताच्या वसण्याक मे प्रार्थुया ये सरपदवेदरा देवा भाग्यवंत लॉरेन्सान आपल्या वळवळांच्या उज्याचेर जैत वराशें तुवें केलें आमच्या अवगुणाची केंडां आमी पालवाशें कर म्हणून लालेवन मागता हांव क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सांत चर्चाच्या मजतीन आम्हा समेस्तांची पिडा गोड जावच्या खातीर विशेश तरान आतां आमी मागया सोम्याचे नवी आमचो आदार ताणे रचला सर्गाने संवसार सोम्या दयेन आयक म्हजे मागणे आनी म्हजी भोव तुजे सरशी पावोवन दी सोमीक तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसूं प्रार्थया सर पदवेदार आनी ससान देवा तुजी गुण करची सकत पिडेस्त कुडीनी वतून कश्टांच्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय ह्या तुज्या विश्वासी साखरांचेर तूं दयाळ दिश्ट घाल पथकाक शिक्षा जावन रेवडलेल्या सर बांदपासांतलें तांकां सोडय मोतीची आनी कुडीची सर दूख तांची तां पयस कर तुज्या अगणीत काकुळतीचेर पातयेवन आयिल्ल्यांक तांकां तुज्या भक्तां लॉरेन्सच्या प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय ह्या बसलेखांत तुज्या दैवीक सहवासाचो संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळे म्हणली दादोसकाय तांची जावं दी अशें शांती सोडली ती तुजी साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकोवणी आनी देखी प्रकारार चलोवन तुजो मोग आनी बरेंपण पासारचें करी भक्तिवंतान जावन जियेवचें आनी तुका महिमा दिवचें भाग तांकां तूं फावो कर क्रिस्त आमच्या सोम्या मारिफात आमेन सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोबे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं आमेन तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं आमेन तुमचे मुखल्यान तो रावो आनी तुमचे वाट व्हरूं तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं तुमच्या वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं आमेन आनी सर पदवेदार देव बापा आसूं आनी पुता आसूं आनी पवित्र आत्मे आसूं आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सवे सदां काळ रावो आमेन वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाची वडका एक कळोवणी कोणी आसा जाल्यार मोगळा जेजू ह्या पवित्र उदकाच्या शिंपणे वरवीं आमची पातकां बोगसूं हे पवित्र तेलान मागल्या मारिफात बावडटाना आमी मागतना सर्वांची पिडा शिडा तूं गुण कर पवित्र आत्म्याचें देणें लाभय आनी ह्या मारिफात बरें जावन तुका साक्ष दिवचे बरी जावं दी क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन उबे रावया पांच संको 96 तंबत्तर तुझे सरशी हांव येता तुजो सांगात हांव आशेता तुझे सरशी हांव येता तुझी पवित्रनी मागता दितलोय मुपात येता तुझी पवित्रनी मागता दितलोय म्हणपाक
Purusha Lawrence Hare Brahmaya Jiva Palakare Kristara Balina Pratirupave Namaka Kitati Kristara Balanu Anusarisi Seveya Balanu Nivarisi Kristara Balanu Anusarisi Seveya Balanu Nivarisi Bartana Arsi Sitana Tajisi Balina Artama Saridiri Mogal Putra Sove Ankwar Muri Ashirvadi Vamka Jesucha Bopovi Kalsa Ama Sarva Di Tujhe Ashirvad भगवंत लोरेसा आम बसत विनंती कर भगवंत कुसचे कृपेन निवारंका आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाची आणि पुत्राची आणि पवित्र आत्म्याची नावे आमेन.